सुलभेर कशी सोडोवन सांगताशील म्हळ्यार बशील कडेनाची पोटा बूक जातास म्हण जाल्यार तें देहाक म्हणून सांगताशील. जेवण करका म्हूण सांगता पळय तें मन म्हणून. तशी म्हणून एक कडेन जेवणा चमकलेल्या कडेन एक वाट्यान फुल्ल जिलेबी हाडून दवरली काय. जिलेबी आशिल्ली 25 जनय 25 आशिल्ले. तशी म्हणून जिलेबी म्हाका प्रिती म्हणून घेवन हांव वचून 4-5 जिलेबी तांदूळल्यान खाणा 25 जनाक एक लेखे एक मेळका म्हणलें सांगता पळय तें आमगेले बुद्धी. एक वेळान कोणी जो मलगड मनुश्य आसा म्हण जाल्यार त्या मलगड मनशाक सुरय जिलेबी काडो मागीर हांव काडटा म्हणटा पळय तें आमगेलो आत्मा म्हूण सांगता आशिल्लें. भारी सुलभेरी देह मनस्सु बुद्धी मत्तु आत्मा हें सांगल्यार हंग मात्र अर्थ जाता. सगळे जगत भायर सुख संतोष सोदिता वता आसतना भायर तें सुख संतोष ना. निजावन संतोष आसचे खंय म्हळ्यार तुमगेले भितरी खंयचे दिसू तूं तुगेले भितरी हे सुख संतोष सोदू सुरू करता ते दीस तुका निजावन जाल्लें सुख शांती मेळटा म्हणून. हांगा आयिल्ले तशी अण्णान सांगलें 2 घडी हसून काडी 2 घडी मात्र काडला पुरो. आमगेलें मन सांगना मागीर केन्नाय मन अशी आसका म्हूण घेवन जिवनान तूं खंयचे वैरी सकल येवो ते समान जावन स्विकार करून घेवन आमगेलें मन समस्थितीर दवरून घेवन आत्मबलान तूं ते संतोष सदा आसची बरी कोण प्रयत्न करका म्हणून सांगता की तें आध्यात्म. अनेक काणी सांगून म्हगेलें उत्तर रबयता. एकलो हांव हांगा सांगना इता म्हळ्यार अण्णान सांगिल्लें वरी वृत्तीन हांवें एक वकील म्हणले कुडले पुरा जनाक सत्य आशिल्लें फटी आशिल्ली सती करता म्हणल्यार एक उत्तर एके कडेन सांगता ती जाल्यार हांव सांगता अशें जिवनाचो मुख्य अंश म्हणून लेखता हांव. हंपन कट्ट्यान देखलो मदे एक पेटये वयर बैसून एक बरी ना भीक मागता आशिल्लो काय 20-30 वर्स तकून भीक मागता आशिल्लो. येता वतल्यांक हात मुखार करून कोणें जो विंगडजन त्या पेटयेर येवन बसला रे ह्या मिगेल पेटी उठा करचे भीक मागचे जाल्यार तांतू एक ताका एक अहंकार अशी एक मिगेला बरी वतलो वाटेरी एकल्या निमगेल काय तागेला वैरे माराया 20-30 वर्स तकून हे पेटये वयर बैसून भीक मागता अशें हांव पळयता आसा. एक दीस म्हणी तूं हे पेटये भितर कसास म्हूण पळयला हांवें म्हण म्हणाल काय. कितली की पटी आमगेले जिवनान तूं खंयची एक संदर्भारी कोणकी एकल्यान एक प्रश्न निमिताना निजावन जाल्लें मना भितर अशें एक भावना जागृत जाता. हाणें पेटयेर बैसून वयना हांवें 20-30 वर्स दाखून हांव हांगा बैसून पेटयेर बैसून भीक मागता आसा. आजिताय हांव पेटयेन तो कसो आसा म्हूण पळयना हांवें. फस्ट टायम तागेल्या मनां दिसलें सुरयपंता वय पळया म्हणून पळोवन पळयतना त्या पेटयेर एक बीग घाला. ते बीग म्हळ्यार कसो म्हळ्यार अहंकार म्हणटा ती. हें अच्युत मामान सांगिल्ली काणी. अहंकार कसो करता हांव म्हणटा आसता भितर पळोवच्या सोना ते बीग मोडतना अहंकार वतना पेटी ओपन करून पळयल्यार भितरी भांगराचे गट्टी आशिल्ले काय भांगराचे गट्टी. एक मनुष्य 20-30 वर्स दाखून भीक मागता आशिल्लो खंयच्या वयर बैसून म्हळ्यार भांगरा वयर बैसून. निजावन आमगेले देशाचे आध्यात्म हें काणी म्हूण दिसूं पुरो जाल्यार हे विशय वय म्हळ्ळेले आमी खंयचे दिसू भितर पळोवच्या सूर करता ती हांगा भजन म्हणचे पुरो हांगा जावचे
सांस्कृतिक हे एक्कई आमगेल जीवनांतू संस्कार दिवचे भाग तो कलियुगದಲ್ಲಿ हरिनामव ನೆನೆದರೆ म्हणू भजन म्हणताना रागा खातीर म्हणू पुरो विंगड विंगड कारणा खातीर म्हणू पुरो जाल्यार एक दीस तें भजन वय म्हणची रितीरी आमकां उडगास करयता तेचेल्ल्यान भारी चंद रितीरी दशावतार दोन प्रति एक भरतनाट्य मुखांतर देखयले ते भरतनाट्य पळयतना आमगेल मना विकार येईल की दैवत्वाचे एक भावन आमगेलांतू जागृत जाली की आमगेल मालगड खंयची पुरा संस्काराचे भाग सोदून काडला ताजी मागशी हे आध्यात्माचे एक संस्काराचे एक शिक्षण आस म्हणल्यार सांगून सांगताना केन्नाय तातवळी म्हणका काय एक काणी सांगून राबयता म्हणून हांव 2 काणी सांगता म्हणले एक 3 काणी सांगून म्हाका अण्णान शिकयलेले अशी करतो तातवळे सांगता एक काणी सांगता व सजन तेन्ना आयकता वो आत्त राबयता म्हण राखता तांणी एका काणी जीवन म्हळ्यार कशी पळोवका म्हूण घेवन बेंगळुरांतू बनशंकरी लागीं एकलो डॉक्टरू सकाळीची देवस्थाना वच्ची खातीर क्यूंत राबिल काय हांगपुरा कशी क्रम म्हळ्यार सकाळी देवाल बागील काडची बशी फुडें देवस्थाना वचून देवाल दर्शन घेवन मागीर तांकां गेले कामा वचे तशी राबिल कडेन एक बैल मनशी बुट्टियंतू धारवाडा सायडाची जोळद रोट्टी ते घेवन चटणी घेवन क्यूंत राबिले कोणे जो व्यार दिताले म्हण घेवन येता आशिल्लीं काय त्या डॉक्टराला काय आयली ती कोणी डॉक्टर असल्यार चुकी लेखू नाकाची हांव अशी उदाहरणे खातीर मात्र डॉक्टर जाय जाल्यार तुमी वकील म्हणून घालया कोण जाय जाल्यार घालया मिगेल काय आक्षेप ना डॉक्टराला येवन अण्णा एक 2 रोट्टी घेतवे म्हणून निमगेल काय तो डॉक्टर पळय सहज जावन हिणी रोट्टी करतना हात धुला की ना की हे रोट्टी खाल्ल्यार मिगेले देहा जात की ना की हे आलोचना करूं सुरू केली काय जाल्यार ती दोन्ही पटी मेळल काय तुमगेल तसल्यान पुरा व्यार दिन जाल्यार आमगेल तसल पापाच्यान जीवन काडची कशी म्हणून देवाल दर्शना राबिलो सहज जावन तागेल भितर आसची ते चांग गुण ताका सांगले वय नवे म्हणून 2 रोट्टी दी म्हणल काय पन्नारी रोट्टी दिवन ताजेर चटणी घालून हाका एक हातान दिताना ताणें अन्नेक हातान 100 रुपये नोट काण तीक दिताना हे ओटो जाताना देवस्थाना बागील काडले की वो सहज जावन ते रोट्टी 2 घेवन सीधा देवस्थाना भितर जमकलो देवस्थाना भितर वचून देवाल दर्शनानी कोण भायर येताना ही बायल मनशी अण्णा हांग्यो म्हणा पळयत काय हाक कोप आयला म्हळ्यार क्लिनिका वचे अर्जंट हांव एक व्यार दिला ताजे वयर ही म्हाका आपयता आसा म्हणून लागीं येवन कोपार निमगेल काय कसाले म्हणून तेन्ना ती म्हणल काय ना अण्णा 100 रुपये दिलेले तुवें रोट्टीक 20 रुपये मात्र वरल चिल्लर दिवच्याका तुका हांवें आपयलेले म्हणून ह्या नमन्याचे बडतन एकय दुर्बलपण आसा जाल्यार मिगेल नाही जाल्याले म्हाका नाका म्हणचे तसले संस्कार आस पळय हे देशाचे खंयचे स्कुला गेल्यार कॉलेजा गेल्यार मेळची तसले विशय न्हय आध्यात्मांत जनाक शिकयलेली संगती आहे आमगे लावसून आमकां तुगे न्हय नतिल्ले नाक म्हण रे तुगेले योगा कसं की ते मेळत रे चंद करून देवाक गुरूक समजावन जीवन काड रे म्हूण आमकां दिलेलें शिक्षण आस पळय हाका डॉक्टर म्हणलें आशिल्लें पळय माथ्यान तूं ते देवले जाल्यार सांज जेवचें नज न्हय अहंकारू कूडले सांगता ही गेले तर हांव सांज जेवचें तूं दवरून घे टिप्स तुका म्हणलें खंय आमकां जिवनाक उडगास दवरता विशय कसो म्हळ्यार म्हाका केन्नाय स्फूर्ती दिवचे विशय कसो म्हळ्यार ती म्हणलें खंय हांव घोळ खावचें ना भीक मागची न्हय हांवें तुगेलो दुड्ड म्हाका
नक्का म्हणल की कितली व्हड उत्तर पळयाची ताजी नंतर तो म्हळ तेन्ना तागेले माथ्यार आशिल्ले देंवले तो म्हणल की तुमी गेले हावस म्हूण लेखता हे दवरून घे तुगेले पुत्तान दिलेले म्हण लेखून दवरून घे म्हणल की तशी तुका दिवकाची म्हूण आसा म्हण जाल्यार यो म्हूण तागेले हात दवरून ते देवस्थाना मेट्टाला हात नातिले पांय नातिले पुरा जीवन घोळच्या जायनातील बसून आशिल्लीं खंय हागेले हातान तूं तांकां पुरा रोट्टी दिवेश करेल खंय भोवशा आमगेले मलगडान सांगिल्लें व्हड शिक्षण कसा म्हळ्यार जीवन खडका गौरवयुत जावन जीवन खडका कशें खडका म्हळ्यार घोळ खडका घोळची मात्र न्हय आमगेलें जीवन आमी करता ती ते स्वाभिमाना बदकू ताजी ಒಟ್ಟು समाजाक कांय पुणी कश्टार आशिल्ल्यांक हें शिक्षण आशिल्ले निमित्ती आज ही दयानंद मामा तसले मस्त दानी दुड्ड देव दिला बाई दुड्ड दिला म्हण घेवन ಒಟ್ಟು दवरून घेनी जाय जाल्ल्यांक अन्नेकल्यांक अगत्य आशिल्ल्यांक शिकतल्यांक असल आमगेले समाजाचे हांव एक उत्तर सांगून म्हगेलें उत्तर रबयता तुम्ही खंयचे गांवां वचा खंयचे देवस्थाना वचा खंयचे सार्वजनीक कामां वचा 10 नांव आस म्हूण जाल्यार तांतू 2 एक 4 नांव GSBचे एकय सारस्वत समाजाचे आसाची इत्या म्हळ्यार आमकां दिल्लेले संस्कार तो ह्या दृश्टीर हे कार्यक्रम मिगेल प्रकार आमगेल समाजाचे आयडेंटिटी आमी कसले म्हूण घेवन उडगास करची तसले सारस्वत म्हळ्यार ज्ञान ज्ञान हे ज्ञान समाजाक दिवचे रितीरी देव आनी आमी नमगलेले स्वामी आमकां सदां मार्गदर्शन दिवो आमगेल खातीर तांणी करचे ते तपस्स हे समाजाक रक्षण जावन रबला तसले हरिगुरूक आनी समाजाच्या पुरा मलगड्यांक हांव प्रणाम करून उपास एक पंता अच्युत मामाल ना उडगास करून मिगेल उत्तर रबयता धन्यवाद प्रताप मामाक मस्त धन्यवाद पुरा जनाक मन वच्चे तशी आमकां चांग चांग उत्तर जिवनाचे अनुभव तशीची कळ्ळाल मस्त विशय आमगेल ಒಟ್ಟು तांणी वांटून घेतिल्लो आसा तांकां धन्यवाद श्री नागेंद्र कामत मामा हांगा आयिल्लो आसा दय दवनो वयर येवका नागेंद्र कामत मामा हांव डॉक्टर पी दयानंद पै माम हांकां आमगेल पौरजनाल वतीन निमगून घेता आसा सभेक उद्देश करून 2 उत्तर आशिर्वाद कोरका म्हणून निमगून घेता हॅलो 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 आमगेले कोंकणी समाजाचे सर्व स्वाम्यांक सर्व मठाच्या स्वाम्यांक प्रणाम करता तशेंच आज आमची कोंकणी म्हणल्यार एक संघटन आहे हांगा 3-4 वर्सां चांग काम करता ताजे ताजे अध्यक्ष महोदय श्री BS राव आनी ताजे रुवारी आमगे पुराय जाव केल्ले मनीस सोना गणेश नायक तशीच हांगा वेदिकेर बशिल्ले सर्व गण्य मनशाक आनी हांगा येयले सर्व समाज बांधवांक तुमकां आमगेले प्रितीचे नमस्कार तशीच तुम पुराय जाणांक शुभाशीश सांगूंक म्हाका भारी खुशी जाता आसा आज एक व्हड दिवस म्हण लागता कित्याक हांव इलेक्शनाचेर एक दिवस हांव हांगा येतना लिखिल्लें एक सज्जन आशा पुरो जांगा आनी तागेले
फुडली वर्सान ताजे फुडली वर्सांनी एकाचे दोन्हीचे समारंभ केलेले वार्षिक समारंभ केलेले आहे तशी ज्या वर्सा करतले म्हटले तर हांगे तर मात भारी आश्चर्य म्हणारी जनसमुदाय पळयतना आलो काय इतलें म्हणायचे काम गेले जन मोठं जाता म्हणारी भारी एक खुशी विषय म्हणून तर म्हाका एकच गजाल म्हणारी हांव प्रत्येक ह्या समाज हांगा जावचे ह्या समारंभ नाही बद्दल आमची गेले कोंकणी समुदायाचे खंयचेय समारंभ जावं ते जना नोट जावका म्हणून त्यामुळे आमगे समाज बलिश्ठ समाज जावका प्रत्येक त्यामुळे आमगेले आई हांगा बशिल्ले कळटा कसं नवण्याचे आर्टिस्ट कसं नवने टॅलेंट आसा आमगेला तूं ते पुराय भायर न्हू ताणें आनी काही चांगली तरी अभिवृद्धी जावका म्हण एकय इंटेन्शन हें केलेलें आनी आज एक खुशी विशय म्हणारी पुराय जन समाजाचो नांव पाविले कलाकार नांव पुत्तूर नरसिंह नायक हांगा शंकर शानबागल कार्यक्रम काल आज सकाळी जाल्ला उपेन भटजी हांगा आसात तागेले कार्यक्रम जाता तशीच कासुरगड चिन्ना आनंद नगर कट्टी तशीच शकुंतला किणमायलें MC नमुन्याचा कार्यक्रम आम्ही आज पळयला भारी खुशी म्हणजे अनेक म्हणजे हांगा आयज फुडले फर्स्ट सोना गणेश निमगेलें बरे इतले कार्यक्रम म्हाका इतले जन पुरायल्याची इतले जन तो सकाळ रात आतिथ्य केलां जेवण रुची जेवण खाण त्या पुराय केलां तूं कितले खर्च जाता रे हें उठ्ठ म्हणटना तमाळ पैवाम साधारण म्हाका 12-15 लक्ष जावचा पुरो आनी बिल सेटल करनी म्हणून म्हणालो अशी निमगेलें कितले कलेक्शन भारी बेजार विषय म्हणजे येतो खाली 5 लाख कलेक्शन जाला तर तुगेली 1 लाख तुगेली म्हणून म्हणालो म्हणटना ताका आज कार्यक्रम इतलो चंदार जाल्ला म्हणून आमी पुराय एन्जॉय केला आज कार्यक्रम जाता ती फायदोन ताका बिल पे करूं का ताण बोंगा निकस्कार का म्हणून मनांत येता ताजे खातीर फर्स्ट ऑफ ऑल हांव मस्त तुम्बुरदारी सोना गणेशाक आनी आमगेले BS रावाक अभिनंदन दिता म्हळ्यार इतले चंद्र कार्यक्रम केला आनी कसलो कार्यक्रम आमगे समाज बलिश्ठ समाज जावका म्हळ्यार लाची ताजे खातीर हांव फिनान्शियली जर ताका हेल्प करता म्हण सयता म्हळ्यार म्हाका म्हळ्यार खंय गेल्यार कलाकारांक फुल्ल सपोर्ट करचे कासुरगड चिन्ना हांगा एक एग्जाम्पल ताका एक सांगलां हांवें तूं खंय ड्रामा करी म्हाका एक फोन कर तूं ड्रामा तुगेला म्हणून तुका 50,000 आर्टिस्ट येता म्हणून सांगला ताका आनी ताणें केले ड्रामा म्हळ्यार पुराय 50,000 ताका आतां आनी मुखार जाल्यार हांव सांगता ताका फुल्ल हाजेर सपोर्ट करता तशें हांगा कलाकार पुराय जाण बशिल्ले आसाची तांकां जारी तशी ती तांकां अनुभव आसा नरसिंह नायक आसा हांगा बदल जाण आसाची प्रत्येकांक सपोर्ट करचें हांव ताजे खातीर आज हांव फर्स्ट एक खुशी घेतली फायदो न्हू आमगेले सोना गणेशान बेजार पावतना कशें करचें म्हणून हांव तें 1 लाख ऑलरेडी दिला ताका आतां आनी 1.5 लाख दी न्हू 2.5 लाख दिता म्हणून हांव जे अनाउन्स करता जर तागेलें बर्डन उण जाता म्हणलें मेगेलें त्या माने आनीक म्हळ्यार आनी मुखार सुद्दां जारी तूं जर कार्यक्रम करी फुल्ल सपोर्ट मेगेल दिता तुका आनी चंद्री तुका आनी म्हळ्यार आयची क्रावड पळयतना आनी आमकां द्वारकनाथ भवन काशी मठ त्या पावना म्हण लागता नेक्स्ट टायम तूं पॅलेस बेंगलोर पॅलेसान तूं करी कसं कर जाल रे आमी ओट्ट करून हें करता दितात म्हणून तुका आनी कसं म्हळ्यार रे पुराय जाणांक सांगलें संस्कृती संस्कारू ह्या वाड्डोका म्हणून कित्याक म्हळ्यार एकच कसं म्हण रे आमचे गेल्ले कोंकणी समाजांत कसं म्हण रे मायक्रो मायनॉरिटी आमी सगळे जगत त्यांचो आमगेले कोंकणी पुरा सारस्वत पुरा कोंकणी उलोवचें क्रिस्तांव माणसाची मुसलमान बांधव आसाची आनी आमगेले गौड सारस्वत आनी राजापुरी हांगा दैवज्ञ पुरा मेळ्ळे ओट्टू केल्यार मेगेल हाजे प्रकार 15 लाख वयर जन नाच म्हणून खंडीत सांगता जनता पुढे बसवा म्हणजे आम सांगतलो 25 लाख आसा पण हांव ताका नमगना मॅक्झिमम म्हळ्यार जाल्यार आमगेले अचिवमेंट मात्र सांगू जायना आज पळयना आमी हांगची चेल्ली कोण ती अपेक्षा कामत नवीनची फर्स्ट टायम येवची ती स्टेजार ती फर्स्ट टायम आमी पुराय पळोवंक जाय कम्युनिटी फर्स्ट टायम येवची ती स्टेजार म्हणटा तिगेले तें टॅलेंट तिगेले तेका पांडित्य पळयल्यार डान्साचे नमू जना त्या नमुन्याचे पांडित्य आसा हांव तिका पुत्तूर नरसिंह नायकाला सांगला पुत्तूर नरसिंह नायकाला सांगला आमी आमगेले कम्युनिटीन तूं आमगेले कोंकणी समाजांत तूं टॅलेंट आयडेंटिफाय करून तांकां कसले रितीन आमी एनकरेजमेंट करूं स्पोर्ट्समॅन हांकां करचे खातीर जावं एन्डोमेंट करूंक हांव रेडी आसा व्हड एक एन्डोमेंट करून ताजे मेळ्ळेले वाडदिरीची आमी चला ताची हें करुया आलोचन करुया त्या परत चातुर्मास अनाउन्स करुया म्हणून हांव सांगता
खंयचे आर्टिस्ट सांगता हांव आनीक समजा हांव मस्त विद्यार्थी तेका कनेक्टेड जावन आसा अपार्ट फ्रॉम माय रियल एस्टेट बिजनेस मस्त विद्यार्थी संस्था तांचो फेमस BMS साधारण 20,000 चिल्ड्रन हांगा आमची कोंकणी समाजाच्या पुराय जणांचा पेरेंट्स पोशाख सांगता हांव आमगेले कॉलेजान तूं पुराय म्हणल्यार कॉलेज आसा इंजिनियरींग कॉलेज आसा लॉ कॉलेज आसा मागीर विमेन्स कॉलेज आसा मॅनेजमेंट कॉलेज प्रत्येक नमुन्याचे आसा म्हणटना आमगेले कोण आमची गेले कोंकणी समाजाचे चेडूं आसा की तांकां सीट हांव गॅरंटी दिता म्हणून हांव अनाउन्स करता जाल्यार ती त्यामाने आमगेले विद्यार्थी संस्था अनेक आसा BMS युनिवर्सिटी सॉरी विद्याशील युनिवर्सिटी म्हणून आमगेले आसा विद्याशील स्कूल म्हणून सगळे बँगलोरान तुजें नांव पावयलें स्कूल आसा त्या स्कुलान जाल्यार चेडूं हांकां सीट तुमी मुखार येयाची आमी स्कॉलरशीप दिवन एनकरेज करताची ऑलरेडी आमी विद्याशील युनिवर्सिटी फुडल्या वर्सान ह्या वर्सा आमची कोंकणी समाजा बांदव आमी फ्री सीट दिलां एनकरेज केल्लें आसा ताजे प्रेजेंट घ्या म्हणून हांव मनवी करता त्यामाने मुखार हांव सांगता ती आमी समाज बलिश्ट समाज जावो ताजे खातीर आमी फुडें जावन उठ्ठे जावन काम करुया म्हणून सांगून नेक्स्ट टायमा नेक्स्ट इयराका आनीक ऑर्डर रितीरी हे कार्यक्रम कोरका म्हणून गणेश नायकाक हांव निमून घेता खंडीत कर तूं गणेश हांव तुगेलो उठ्ठो आसता तूं कांय वरी करूं नाका कितले खर्च जाल्यार व्हड न्ही कर सांग करून करीत नाका बरें हांगा अपेक्षा कामता उठ्ठू बालचंद्र प्रभू ताणें लिरिक्स बरयलें ना आं थंय आसा त्यामुळे तेजे भारी आश्चर्य म्हाका तितले नमुन्यान चंद्र रिती तें आमगेले भजन हें केलें ताणें लिरिक्स बरयलें भारी खुशी ताका चांग भविश्य आसा आमी फुल्ल सपोर्ट करा हांगासर पुराय कलाकारांक हांव खंडीत सांगता खंयची रिती कसले टायमार जरी येयाची फुल्ल रिती सपोर्ट करचें काम आमगेलें म्हणून सांगून हांव दोन उतरां आमगेले राबयतां आमगेले आज अनेक कलाकार ओड आमगेले व्हड कलाकार उपेन भटजी हांगा आसा काल ताका काशी म्हणटा प्रोग्राम आशिल्लें म्हाका येवचें आनी म्हाका व्हड दोनी मिटींग आशिल्लें ताका काली काणिके रुपाळी दिवका म्हणून हांव मन आशिल्लें ताका पळयलें हांगा जाल्यार आशिल्लें देखून ताणें येवन स्टेजारी एक सान काणिके स्विकार करका असं बघा म्हणा ताका उपेंद्र भट माम होय एक गडे आपया आयलो नाही तो भितर तांणी पिच्या गेला दिस पण ताणें तेची म्हाका सांगून दिता कित्याक म्हणजे उपेन भटजी एक व्हडलो महान कलाकार आमगेले समाजाचे एक भुशण म्हणून सांगता हांव काल तागेले प्रोग्राम वचूंक जाय न्ही तेजे नंतर आज येता म्हणून गुत आशिल्लें तागेले काणीके 50,000 रुपयाचे काणीक तांकां पर्स हांव आतां समर्पण करता तांकां देखून स्विकार करता म्हणून हॅलो काप पित आशिल्लो भितरी काप पित आशिल्लो भितरी तितले भितर आयले म्हणे दही मामा पळयता म्हणून दही मापयत म्हळ्यार आमकां मागीर आमी स्वाम्याले नंतर आमकां दही मामू म्हाका सांगू खुशी दिसता काल हांव सांगलां आमगेले कालची प्रोग्राम हातून दही माम तुमगेले तसले एक आशिर्वादान आणि स्वामेल अनुग्रहान आणि देवाले कृपेन कळना
जानेवारी भितरी बॉम्बे भितरी नभूतो न भविष्यती तसं एक ऑर्गनायझेशन सुरू झालं आहे भारतरत्न लता मंगेशकर इंटरनॅशनल म्युझिक अकॅडमी कळलं मग होय भारतरत्न लता मंगेशकर संगीत विद्यालय इंटरनॅशनल ताजो प्रिन्सिपल म्हणून फर्स्ट म्हाका इलेक्ट जालो तेदर म्हाका सक्कड स्वामेलें पिक्चर म्हाका दोळ्या येदर दिसलें आमगेलें काशीमठ स्वामी गोकळमठ स्वामी सद्योजा स्वामी कैवळ कवळे म्हणटा स्वामी सकड येता म्हळ्यार तांगेले सकडालो म्हाका अनुग्रह मेळ्ळा आनी तेद म्हाका फस्ट उड घासयलो आमगेले दही मामालो कसले म्हणारी सांत तोकून आमगेले ते ओटू आशिल्ले आमी मंगा खंय मंगळ रावतू गोल्लकेरी मठा लागीं ते कोनू वय तेदन तो कोनू मुगेले एक अभिमानी कळ्ळें भटनाम तुमी चंदबदन म्हणटाची तुमी आनी खंय इम्प्रूव जावं का तुमकां कसलें जाय जाल्यार म्हाका केन्ना जाय जाल्यार येवन सांगू का म्हणून तितले म्हणटा एक वोड आमगेले समाजान तूं समाज वोड कशी म्हळ्यार दुड्ड मस्त जनाला आसा मस्त जन आसाची जाल्यार दिवका म्हूण मन येवचेच पळय मारी उणें ओडोड जे ना पळयलां हांवें कळ्ळें मल्टी मिलियनर आसाची आतां आमकां थंय महाराष्ट्रा भितर सांगताची कुछ भी बोलो यार आपके जो समाज में जो है ना ताकत वैसी ताकत हमारा इसमें नहीं है म्हळ्यार एग्री करता तांणी कळ्ळें तर जलबिती हांव एकच देवाला मागचें कसं म्हळ्यार दही मामा तसले मस्त जे नाका आमगेल्या समाजांक जेवण मागाली कळ्ळें मन पवित्र आशिल्लें जावं चमका दुडवान वोड आशिल्लें न्ही मन पवित्र सुका नव्या नरशिवा तर जल्मी ते आज कसं एक सांग म्हाका एक मार्गदर्शन सांग तो कोण करतास तो अनेक मार्गदर्शन करता देखून अशीच आमगेल्या पाठी मागची राब म्हणून देवाला घ्या मागून घेवन एक भट्टू म्हणून उलयता विंगड कांय न्ही श्रीर्वर्चस्वमायुष्यमारोग्यमाविधा शुभमानो महीयते धनं धान्यं पशुं भपुत्रलाभं शतसंवत्सरं दीर्घमायुः दीर्घायुष्या उत्तरोत्तर अभिवृद्धिरस्तु आमगेले पुराजनाल तर्फीन उपेन भटजीक आमी शुभाशय सांगया आनी आमगेले कलेक आनीक चड रितींनी सेव करतशी जावो म्हणून हांव देवालाक सोमाल्याक मागता आनी तशेंच तावळ सांगला म्हणकेची मुगेले आनी मुगेले भाव सतीश पै हांगे आनी आमगेले कुटुंबा तर्फीन फुल्ल आमी आर्टाक कलेक स्पोर्ट्साक पुरो एनकरेजमेंट करताची म्हणून तुमकां हांव बरोबर दिनू चांग जावं हें कार्यक्रम पुराय शुभ जावं म्हणून मुगे शुभकामना सांगून दवरता म्हाका सांगू की एक अभिमान जाता असं कसं म्हळ्यार मस्त जेन प्रोग्राम ऑर्गनायज करताची मस्त सकळ चलता आसताची प्रोग्राम सकळ म्हणून जाल्यार ह्या प्रोग्रामांक म्हाका सोना बंगरा दोस्तू आनी म्हाका उडक घासदो व्हर न्हू बट ना तुमी ह्या पंत येवं का हांव म्हळ्यार पळय तूं आपयल्यार येता कळ्ळें देखून हांव जायता म्हूण म्हणलें आनी आज म्हाका ताणें आप्पोनाळा मात्र न्ही आनी नरशिंवालय थ्रू हो प्रोग्राम एक ऑर्गनायज करून म्हाका तें एक चान्स दिलें तें मागीर व्हड भाग्य म्हणलें हांव आमकां बाकी हांगा सकट आपयताची कळ्ळें व्हड सत्कार सकट करता जाल्यार आमकां आमगेले समाजान आपोवन आमकां निमगुचेंच पळय असो आयकुचें तें कसं म्हळ्यार अमेरिकान तूं लंडना वचून शिकून येता तरी ताका मस्त सत्कार जाता गांवांत तूं सकट कडेन जे तो लास्ट घरकडेन पळय रात्री तेन्ना तागेले आवस पळय अम्मा त्या फाटीर बरें चेडा कशें गेलें रे तें लंडना वचून म्हणून फाटीर हात दवरत पळय आतां म्हाका तशी जालां हांव म्हगेल्या अम्मान म्हाका फाटीर हात दवरले म्हणके आनी आमगेले असेल सकड रत्न आसाची देखून आमकां कसलें उणी ना देखून तशी तांतून वो एक रत्न नवरत्ना भितर एक वो रत्न हे जाय हांव आतां डॉक्टर शालिनी प्रभू हांकां एक 2 उत्तर उरलो का सभेक उद्देश करून म्हणून तुमकां लिंबून घेतास
सगळ्यांक नमस्कारो. वेदिके वैरी आशिल्ले गण्यांक तांतूय दय अण्णाक दय अण्णा म्हाका 2 उत्तर उलोवच्याक तुमी परमिशन दिवका. मोयनका सबितका सगळ्यांकय आमगेले समाजाचे गण्यातिगण्य स्टेजार आसाची हांगेले सगळ्याल परवाजय हांव एक 2 उत्तर तुमगेल्या उलयतां. म्हाका मिगेले वृत्तीकय मिगेल प्रवृत्ती मस्त इम्पॉर्टंट जावन आसा म्हाज्या लायफांत. आजी ह्या लायफांत कसले पुणे हांवें अचीव केलां म्हूण जाल्यार ताका कारण मिगेले फॅमिली सपोर्टू मिगेल समाजा सपोर्टू. 2 जाण चेडून जातारी 3 वर्स लागून हांव मिगेल डॉक्टरेट केलें. मिगेल आनू आनी अम्मा कासरगोडचे हुंडी नरसिंह कामत आनी रोहिणी कामत आनी मिगेल मावू माई आर्यम प्रभू आनी वत्सला प्रभू आनी हांगेल सगळ्याल प्रोत्साहारी सहकारारी म्हाका मिगेलें थिसीस कंप्लीट करून बरोवचा जाल्लें. आजी आमगेले हें गेलुवा श्रेयस मिगेल कुटुंबा मलगड्यालें मिगेल भयणी भावालें मिगेल बामणालें सगळ्याल सेरवून हाका मेळ्ळां म्हाका. हांव केल्लें म्हूण सांगचें म्हाका जायना. खंयची एक शक्ती दृढ संकल्प मलगड्याल पुण्य म्हणटा पळय तशी म्हाका साथी जाल्लें. बिहायंड एवरी सक्सेसफूल मॅन देर स्टँड्स ए वुमन म्हणटाची जाल्यार मिगेल पालाक मिगेल सहचरू विवेक प्रभू तांगेल रणभार मिगेल वैरस. आमगेल कंपनी मेसर्स प्रियदर्शिनी फिलामेंट्स प्रायवेट लिमिटेड म्हणून आज वांगडा बुन कसला मिगेल कंपनी खबर सांगतास म्हळ्यार 52 वर्स पुढे मिगेल मावू श्री आर्यम प्रभू आता तांणी नाची तांणी हे फॅमिली बिझनेस स्टार्ट केलें. कोरून 10 वर्स भितर तांणी गेले. मागीर आमी सगळे आमगेले फॅमिलीचे मिगेल बामण तागेल भाव आमी सगळ्यान सेरवून हे कंपनी मुखार हाडली. म्हाका अत्यंत तृप्ती दिवची विशय कसो म्हळ्यार श्री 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 परमपूज्य सुधींद्र तीर्थ स्वामीजी स्वतः आमगेल फॅक्ट्रीक भेटी दिवन तांगेल पादधुळीरी आमगेल फॅक्ट्री पावन केलें. तांगेल आशिर्वाद आमगेल वयर आसा. मार्गदर्शन जावन आज आमगेले 85 जण कार्मिक लोक काम करताची तांगेल कुटुंब पोषण जातस हें देवालें स्वामेलें मलगडेलें आशिर्वाद शिवाय आनी कसं न्ही. आमी निमित्त मात्र म्हूण दिसता म्हाका. आजी सोना गणेश नायकान आमगेल घर कडेन येवन म्हाका कन्विन्स करून सांगलें तूं खंडीत आयचे कार्यक्रमा येव का म्हूण म्हणालो. म्हाका बदल पळोवच्या गेल्यार गेस्ट आसा. लास्ट वीक मेलपुत्ताक सोयरीक जाल्ली सो घर कडेन भर गेस्ट आसा जाल्यार ताका उत्तर दिलें हांव खंडीत येता म्हणून. सो तुमगेल सगळा येद राक म्हाका ताण हाण रबयला. गणेश नायकाल विशय सांगतना म्हाका एक DVGले एक ಮಂಕುತಿಮ್ಮನ ಕಗ್ಗ ತಂತು DVGನ್ ಬರೆಯಲ್ಲ म्हाका ಹುಡುಗಾಸ ಎತ್ತಸ. ಹುಲ್ಲಾಗು ಬೆಟ್ಟದಡಿ ಮನೆಗೆ ಮಲ್ಲಿಗೆಯಾಗು ಕಲ್ಲಾಗು ಕಷ್ಟಗಳ ಮಳೆಯು ಬಿದಿಸಿರುಯೆ ಬೆಲ್ಲ ಸಕ್ಕರೆಯಾಗು ದೀನ ದುರ್ಬಲರಿಗೆ ಎಲ್ಲರೊಳಗೊಂದಾಗು ಮಂಕುತಿಮ್ಮ ಮಳೆ. ते गणेश नायकालाकी दिसता म्हाका देव ताका आरोग्य आयुष्य सगळं घालून रक्षण देवो. कोंकणी समाज बांधव तुम्ही सगळे आज हांगा राबल्याची मिगेल उत्तर आयकतस. देव तुमकां सगळ्यांत सांग करो म्हण हांव सांगतस. कोंकणी समाजाचे जण सगळे ಒಟ್ಟು करून आज गणेशान मंगळूर 13शी कोंकणी संभ्रम आचरण करतसतो ताजी वैरी आमकां वाराक 4 पंत सगळे फेमस आशिल्ल्यान पुराय मोयनाकाले हे गेले सगळ्याल पुराय व्हिडिओ क्लिप्स घालून याची म्हणून प्रतापाले पळयलें हांवें. सो सगळ्याले घालून तो सांगतस आज तुम सगळे हांगा सरवल्याची वो मंगळूर 13 व्हड संभ्रम म्हूण म्हाका दिसतस. तितलो मात न्हय तो सांगतस 5 पेजे जेवणय आसा म्हणून. तातूंत म्हाका खंडीत मंगळूर 13चे उडग आसतस. ते संप्रती
मना तुमगेल तोंडारी खुशी यें त्या सकट पळोवन तागेल संतृप्ती पळयल्या रे तो 2 दीस चलता न्हिद ना अशी सो गणेशाक देव आरोग्य आयुष्य दोन्ही घालो हांव म्हूण हांव देवा निमगोन घेता सर हे सभेन म्हाका सन्मान दिला मिगेले आशिल्ले प्रतिभी गुर्तिशिला तुमकां सगळ्यांकय मिगेले हृदपूर्वक नमन आनी धन्यवाद आता अनेक आमगेले गण्य व्यक्तींक आमी सत्कार करता आसाची प्रथम जावन प्रताप सिंह नायक मामाना मुखार येवका अंत भितर एक भारी एक खुशी विषय आमगेले पूर्व मुख्यमंत्री येडियुरप्पाजी तशीच तांगेले पूत विजयेंद्र हांनी अशें आमगेले हांगा एक व्हड एक कार्यक्रम जाता म्हणून म्हणा व्हरून तांणी ते कार्यक्रम यशस्वी जावन जावो म्हणून आमगेले MLC मामा लागीं संदेश पावयला ते आमी आमगेले जना सांगला म्हणून तुमी तांकां तिळसिल्यार खुशी जाता मुखार सुनू शालिनी प्रभू डॉक्टर शालिनी प्रभू येवका आता प्रताप कामत माम हांकां
नागेंद्र कामत मामो दैदवन नागेंद्र कामत ठीक आहे. डॉक्टर सुजाता पै मुखार येऊ का मग तू बस. जंगली रमी पे आओ ना महाराज, 24/7 कस्टमर सपोर्ट के लिए हाजिर हैं आपकी खातिर. बस बस या फायनल समारंभाचे कडेचे सन्मानो आमगेले गणेश नायक मामो तागेले बायल सरोजमाई तशेंची पूत श्रवण दैदवनो येवका. BS राव माम माई हेंका आनी मम्माक ओटू शाल घालका ओटूची दही मामाने दही दोनो इन्वॉल्व जाता आसाची. आता नाही श्रवणाक सेपरेट श्रवणाक शालीन मायना सरोज माये घालका दही दवनो पै मामान एक उतर हाचे बद्दल खुशी व्यक्त करका म्हण तांकां मनास भारी एक खुशात कसं म्हणा रे आजे किती दिवस काय एक महिन दवरून रात्री पालने काम केलें ताणें गणेश नायकान तागेले 3 महिना म्हाका कोत्ता कितले कपडे म्हगेलो ऑफिस आयला प्रति दिवस कस करचे पडटा भारी पडटा. आज भारी खुशी जावच्या पुरता कित्याक म्हणा सगळे आज फंक्शनाचे सक्सेस जावचे कारणभूत तो म्हण सांगता हांव देवाल्याक स्वाम्याक हांव मागता गणेश नायकाक तागेले कुटुंबाक देवान सांग दीर्घ आयुश्य दिवका सांग आरोग्य दिवका मनात शांती दिवका आनी काही समाजाचे काम करचे खातीर प्रचोदन दिवका म्हणून हांव देवाला स्वाम्याला मागून पुराय जाणांक हांगा येयले पुराय जाणांक शुभाशय सांगून हांव राबय. सभा कार्यक्रम चंद रिती चलोवन दिलेल्यांक आमगेले
हृत्पूर्वक धन्यवाद. मुखावयल प्रोग्रामು ಕೊಂಕಣಿ मुखावयल प्रोग्रामು ಕೊಂಕಣಿ ಗೀತಗುಚ್ಛ श्री पुतूर नरसिंह नायक आणि हांगेल टीम चलो संदिताच. थोडी वाट सोड अक्का. चील आळला हां मयंक दिलं चील गेस्टना दयदवरनु तग्गु हॉलांतू विराजमान जावको म्हण निमगून घेता. आमकां हांगा स्टेज सेट करूं आसा. ಚೇರ್ಸ್ ಪೂರ ದೈದ ಒಂದು ರೂಮ್ ಆಗಲ್ಲ. ಕೀಬೋರ್ಡ್ ಇದೆ. ओके आवाज आवडला. थँक्यू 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 थँक्यू.
ಹಲೋ ಚೆಕ್ ಮಾನಿಟ್ರಲ್ಲಿ ಕೊಡಿ ವಾಯ್ಸ್. ಹಲೋ ಮೈಕ್ ಟೆಸ್ಟಿಂಗ್. ಹಲೋ ಹಲೋ ಮೈಕ್ ಟೆಸ್ಟಿಂಗ್. ಫೈನ್, ಕರೆಕ್ಟ್ ಇದೆ ಅಣ್ಣ, ಕರೆಕ್ಟ್ ಇದೆ, ಫಸ್ಟ್ ಕ್ಲಾಸ್ ಆಗಿದೆ. ಮಾನಿಟ್ರಲ್ಲಿ ಪಕ್ಕಾ ಇದೆ, ನೋ ಪ್ರಾಬ್ಲಮ್. ತಬ್ಲಾ ಕೊಡಿ, ತಬ್ಲಾ. ಓಕೆ ತಬ್ಲಾ. ಹಲೋ हरि ओम. कोंकणी गीत गुच्छ हे कार्यक्रम श्री पुतूर नरसिंह नायक आणि हांगेले बळग आमगेल मुखार प्रस्तुत करताच आसची. दय दोन पुराजनानं शांत चित्तीर बैसून हे ऐकू का म्हण निमून घेता आणि मुखावेल कार्यक्रम चलोसून दिवका म्हणून नरसिंह नायक मामांक निमून घेतस. सगळ्यांक नमस्कार. सकाळी तकोन तुम्ही अनेक रूप कार्यक्रम ऐकलेला आसा. सकाळी अद्भुत जावन प्रारंभ केले आमगेले बालचंद्र प्रभून. अतिश्रेष्ठ रितीचे एक कार्यक्रम प्रभात गीता त्यांनी शास्त्रीय संगीताचे ಒಟ್ಟು प्रारंभ जाले. ताजे मागीर विविध रितीचे कार्यक्रम तशीच शंकर शान भाग हागेले श्रेष्ठ रितीचे भजन कार्यक्रम जाले. विविधते हाडचे खातीर तुम्ही मेगेल मस्त रितीचे कन्नड भजन की पूरा ऐकलेलेस. आज एक नवी रितीची तुमके एक एंटरटेनमेंट दिवया. आणि कसं म्हणल्यार आज सोना केटरर्स हांगेले सोना इव्हेंट्स हाजी कार्यक्रम श्रेष्ठ आमची कोंकणी जल्लमितीन प्रथम जावन देवाल भजन ताचे मागीर आता एक सेशन पूर्ण आमगेले शकुंतलाकान बरयले पद जाल्लेलें आसा. ताजी संगीत तुम्ही ऐकले आमगेले मुरलीधर कामत हागेल संगीतातू. तिगेले साहित्याक मेगेल शैलीचे एक गझल शैली हांव केलेलें आसा. कंपेर करूं नका ती. मेगेल शैली विंगड तागेल शैली विंगड दोन्ही आनंद घेवचे तितलेच. ताजी मागीर आज सकाळी धरून विविध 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 प्याजे जेवण तो कोण सूर जल्लले विंगड विंगड रितीचे खाण की जेवण की पुरा पळयला आसा. ताजी बाबतो एक दोनी तिनी कॉमेडी सॉंग्स म्हणटा. एक वेरायटी सो म्हणून तुम्ही केन्नाय मेगेल विंगड रितीचे आयकलेले आसना. आज एक जस्ट फॉर ए चेंज प्रथम जावन कोचीन अनंत भट मामान भजन कसले जाव का आमगेल जिवनातू म्हणून बरयलें तसलें एक भजने ओटू प्रारंभ मेगेल ओटू आज हांगा वेदिकेरी कीबोर्ड वाजयतास आमगेल कर्नाटकाचे अत्यंत श्रेष्ठ कीबोर्ड वादक जावन आशिल्ले तसले श्री कृष्ण उडुपा. तशीच पळोवचे सानमुर्ती न्हय सान प्रायू मूर्ती ಸ್ವಲ್ಪ व्हड आसा प्राय सान जलारी श्रेष्ठ कलाविद पंडित रवींद्र काटोटी हांगेले
परमप्रिय शिष्य श्रेष्ठ कलाविद हेमंत भागवत हार्मोनियम वाजयतं असं. तशीच हें हेमंत भागवत आले अण्णा हें भागवत म्हणल्यार एक खंयचे कुटुंब आसा दक्षिण कन्नडांत तो मुलकेचे हांकां देवान पेटयतना संगीत वटू घालून पेटोवन सोडा. हें हेमंत आले बाप्पोसू अत्यंत श्रेष्ठ तबला वादक. तशीच तागेलो आनू आमगेले दामोदर भागवताला आनू हागेलो आज्जो इतली चिंद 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 भजन बरयलां आनी भजन हेतूची परमात्मा पळयल तसले एक फॅमिली तांगेले. तशी ते हेमंताले मानताल पोतू श्रेष्ठ कलाविदो राजेश भागवत हो बेजिकली तबला आनी रिदम पॅडाय वाजयता. मेगेल तबलाक जी म्हाका रघुनाथान येवका आशिल्लें रघुनाथ आयला जाल्यार राजेशान येताना एक दोन पद पूण ताणें तबलो वाजोवका म्हण हांकां दोगां इतली अंडरस्टँडींग आशिल्ली मेतीन दोन पदां अशीं केले दोन पदां तशीं वतात. म्हाका मेळ्ळेले 45 निमिश 45 मिनिट्साक 1 निमिश एक्स्ट्रा जायना नातील म्हणके इता म्हळ्यार सगळे कार्यक्रमाचे टायम सेट करून म्हाका आमगेले गणेश मामान दिलेले मितीन हांव स्वल्प जनाल टायम लेट जाताना वॉच दाखयला हाजी म्हाका कोणूय वॉच दाखोवचें नाका म्हूण हांव तें काम करतास. जीवन व्यर्थ है भजन विना भजन विना भजन विना भजन विना भजन विना जीवन व्यर्थ है भजन विना जीवन व्यर्थ है भजन विना जीवन व्यर्थ है भजन विना भजन विना भजन विना जीवन व्यर्थ है भजन विना देवा है भजन तू करता की ना
बाल्यकालु खेळांतु गेल्लो यौवनान तुका विषयान भेल्लो मंतारपणांतु चिंता घेता मंतारपणांतु चिंता घेता मंतारपणांतु चिंता घेता अंत्यारी भजन ते कोणाक येता अंत्यारी भजन ते कोणाक येता भजन तू करता की ना भजन तू करता की ना भजन तू करता की ना जीवन व्यर्थ है भजन बिना जीवन व्यर्थ है भजन बिना देवान भजन तू करता की ना करता की ना दुर्लभ मिळचे है मानव जीवन आ, आ, दुर्लभ मिळचे है मानव जीवन सुलभ संसारांत बुडता है मन सुलभ संसारांत बुडता है मन सांगता अनंत जग है नश्वर सांगता अनंत जग है नश्वर जाण जाऊन करी भजन निरंतर जाण जाऊन करी भजन निरंतर आ, जीवन व्यर्थ है भजन बिना जीवन व्यर्थ है भजन बिना देवाल भजन तू करता की ना करता की ना करता की ना जीवन व्यर्थ है भजन बिना भजन बिना भजन बिना भजन बिना बायल बामणाला प्रीती मला कसं नाही मस्त कवी मस्त रीतीर सांगता ती एक कवी सांगता सन्न प्रायेर कೈ ಹೊರಡಿಗೆ ಜತ್ತನ ಕನ್ನಡ ಭಾಷೆಯಲ್ಲಿ सांगता एक कवी ಎಚ್.ಎಸ್. ವೆಂಕಟೇಶಮೂರ್ತಿ ಎರಡು ದೇಹಗಳ ಅಗ್ನಿಕುಂಡಗಳ ತಣಿಸಿದ ಪ್ರೀತಿಯ ಚಂದ್ರ ಕೈ सन्न प्रायरी प्रीती तशी असता म्हणाली दैहिक आकर्षणे आणि मनाची प्रीती दोन्ही ಒಟ್ಟು मेळ नसता जलारी प्राय जत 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 वतना त्या प्रीती पिकतना तो कवी सांगता ಈಗ ನೀನು ನೆರೆ ತೊರೆಗಳ ಆಚೆಗೆ ದಾರಿ ತೋರಿಸುವ ಲಾಂದ್ರ ಕೈ ಪ್ರಾಯ ಜತ ಜತ ಜತನ ಬಾಮಣಾಕ
बायल दिवू जाता वाट दाखोवचे बायलेक बामूण दिवू जाता त्या प्रिती तितली पिकता म्हणून सांगता. तशीच आमगेले शकुंतलाकान कोंकणीन बरयला तूं दूद हांव साखर, तूं दूद हांव साखर मेळ्ळी म्हूण जाल्यार अती मधुर. तितले वेळ न्हय, तूं पाय जाल्यार हांव गागर, तूं पायो हांव गागर मेळ्ळी म्हूण जाल्यार सप्तस्वर. तितले वेळ न्हय, तूं आवळो हांव मीठ, तूं आवळो हांव मीठ भरशिल्यार रुचीचे कूट. कसं सुंदर साहित्य पळया. तूं शेत हांव भात, शेत आनी भात वटू आसची न्हय, तूं आसल्यार मात्र हांव आसता, त्या शेत आसल्यार मात्र न्हय भितरी भात आसता. तूं खंचकी एक आंब्यार ओकू, तूं खंचकी एक आंब्यार ओकू हांव एक कोकील, तूं खंचकी एक आंब्यार ओकू हांव एक कोकील. तूं फुल्ल्यारी हांव गायता, तूं फुल्ली म्हूण जाल्यार हांव गायता पंचमस्वरू लायता. तूं श्रुती हांव गीत गावया रे संगीत. जग पूरा सांगत सार्थक है दाम्पत्य, सार्थक है दाम्पत्य. आता ऐकूया भावगीता कोंकणी. साखर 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 मिळ्यारी अति मधुर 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 तू दूध हाव साखर तू दूध हाव साखर तू दूध हाव साखर तू दूध हाव साखर मिळ्यारी अति मधुर मिळ्यारी अति मधुर तू दूध हाव साखर मिळ्यारी अति मधुर
पंचम स्वरुलयिता पंचम स्वरुलयिता दूध भाव सक्कर दूध भाव सक्कर मिळ्यार अति मधुर श्रुती भावगीत गौयार संगीत पमद पमद पम प गम ग पम प गम पम प गम प स नि द पद तू श्रुती भावगीत स नि रे स ग रे स रे नि स द नि प द म प नि स म प नि स तू श्रुती भावगीत श्रुति भाव गीत गौयार संगीत जगपूरा सांगत जगपूरा सांगत जगपूरा सांगत जगपूरा सांगत सार्थक सार्थक है दाम्पत्य सार्थक है दाम्पत्य तू दूध भाव सत्कर तू दूध भाव सत्कर मिळ्या अति मधुर मिळ्या अति मधुर पद हांवें कोणा म्हूण आसतले कोणें गॅस करूं की 40 वर्स म्हाका सैसून घेतला न्हय 41 years म्हगेले बायलेन तिक्क म्हणलें तिका अर्पण हें पद शकुंतलाकान बरोवन दिला आक्कान बरोवन दिला बायले खातीर म्हणला आज तुम्ही दाळीतोय खेळला की हांगा चांग आशिल्लें दाळीतोय लायक आशिल्लें न्हय म्हाकाय रुची लागले रश्य आशिल्लें तेजे भितर दोनी वेळा घेवच्याक मस्त रश्य आशिल्लें दाळीतोय DDT म्हणटात गोतास न्हय DDT म्हळ्यार दाट दाळीतोय खंय गावका म्हूण म्हळ्यार आमगेले दक्षिण कन्नडा जिल्ह्यांत दोनी कडेन स्पेशल एक मंगळूर एक कारकाळ दोनी वेरायटी दाळीतोय मेळटा आतां दाळीतोयाचें एक पद आयकुया दाळीतोय GSP लांछन दाळीतोय GSP लांछन दाळीतोय सगळ्यांनी प्रितीचे दाळीतोय बुरकून खावचे दाळीतोय बुरकून खावचे दाळीतोय GSP लांछन दाळीतोय
हिंगू पोडका चांग चांग तोरी दाळी घाल का माझे वैरी सम हिंगू पोडका सास मगर बेऊ फण्ण सुपर सास मगर बेऊ फण्ण सुपर खाताना सुपर से ऊपर खाताना सुपर से ऊपर दाळीतोय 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 GSB लांछन दाळीतोय सगळा प्रीतीचे दाळीतोय सोना केटरर्स दाळीतोय सोना केटरर्स दाळीतोय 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 वीर व्यंकटेशाले तेरा वेळारी चप्पर श्रीनिवासाले तेरा वेळारी देवळा सुतवा पन्ना मुखार बसला रे वीर व्यंकटेशाले तेरा वेळारी चप्पर श्रीनिवासाले तेरा वेळारी देवळा सुतवा पन्ना मुखार बसला रे लॅक मी नातील खेळणार दाळीतोय लॅक मी चुकून खेळणार दाळीतोय लागी बशील मम्माक अपाय लागी बशील मम्माक अपाय दाळीतोय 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 GSB लांछन दाळीतोय GSB लांछन दाळीतोय सकाळी प्रीतीचे दाळीतोय सोना केटर दाळीतोय बुर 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 कुंकावचे दाळीतोय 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 हाँ करेक्ट पूरा करेक्ट अन्नेक मस्त पॉप्युलर अस कसं आहे पत्रड बाय हांव शिर्शी गेल्लो ह्या कार्यक्रमात पत्रड्या बघा एक पद म्हणलें एक माय आयली आनी मायेन सांगलें तूं आतां पत्रड्या पद म्हणली न्हय ताजे एक व्हड एक काणी जाल्ला वायरल जाल्ला त्या वायरल जावच्या कारण हांवची म्हूण म्हणाली ताका म्हणून तूं वय की नाही की म्हाका कसं करूं असं म्हाका पत्रडो मात्र मेळना कोण वैरल केला कोण वैरल करणे कसं गोतू म्हाका बापा मान केल्लें पत्रड्या तो कोण मेगेले निर्मलाकान केल्लें पत्रड्याक कोणेंय बीट करूं साध्य ना म्हूण म्हणलें तसले पत्रड्या बघे आता ऐकूया नाही वय जावेत ना वय हुनु हुनु काडी वाडी पन्नारी हुनु हुनु काडी वाडी पन्नारी थेंब थेंब त्याल घाली तच्चेरी हुनु हुनु काडी वाडी पन्नारी थेंब थेंब त्याल घाली तच्चेरी मोव मोवाळ जिपे तू तेरी
वाडी पन्नारी थेंब थेंब त्याला खाली तज्जेरी मोव मोवाळ जिभे तुतेरी इष्ट देव जीव पत्तळ होनु होनु काडी वाडी पन्नारी तरणे तरणे पान थांबे पेडवण मूग तांदूळ मसलाचे गाण तरणे तरणे पान थांबे पेडवण मूग तांदूळ मसलाचे गाण मिरसांग मीठ चढतो हिंगू सारोनु सारोनु बेरीसी जोनु चंदू चंदू लोडो हस्ता पडून होनु होनु काडी वाडी पन्नारी थेंब थेंब द्याल खाली तच्चेरी कसाते पत्तळी फोडी फण्णते घालू चरचरी भाजी पेचे कसाते पत्तळी फोडी फण्णते घालू चरचरी भाजी पियावा घशीन तू पियावा घशीन तू ओवनो तिंबोनो आम्हाला हाताची रुची आंबोणो नातक खंचे साठी लोकाक होनु होनु काडी वाडी पन्नारी होनु होनु काडी वाडी पन्नारी थेंब थेंब त्याल घाली तज्जेरी मोव मोवाळ मोव मोवाळ मोव मोवाळ जिभे तुतेरी इष्ट देव तो जीव पत्तळ होनु होनु काडी वाडी पन्नारी थेंब थेंब त्याल खाली तज्जेरी आणि एक म्हणू नव्हे समजत नव टाईम करेक्ट नव्हे हां दोन्ही वे ग्रेस वे बाकीच्यान म्हाका भायर वतन मारू नज नव्हे सीस तुका स्टेज मेळताना काल गंट लेट जाला तशें न्हू नायक माम स्टेज मेळताना एक काल गंट लेट जाला तशें न्हू तुमी दोन सांगे हे पद बरयलें आतां पत्रडेचे बंटवाळचे सुरेश पाळ मामून मस्त चंद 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 भजन बरयता भावगीत बरयता तशी आसले कॉमेडी सॉंग्स हे लास्ट इयर आमी वॉयस ऑफ GSBक कॉमेडी कोरका म्हणटा ताणें बरोवन दिलेलें तसलें पुरा पद आनी दाडी तो हांवें बरयलें ही ताका म्हूण म्हळ्यार ताणें पुरा बरोवन दिलें ताणें बरोवन दिलेलें पुरा म्हणलें आमगेले पुरा कंटेस्टंट्स आसा तितून एक पद शॉर्ट पडलें वापस ताका तो म्हळ्यार व्यारा मध्य ताका बाद दिवचें नाका म्हूण बरयलें आनी दिलें दाळीतोय सुलभ पडत दाळीतोय आमकां खावन गोतास कसल उण जाल्यार आम्हाला की बैलेला की एकाय मीठ चड की एकाय सम फण्ण पणी की सांगून गोतास
तशें जाल्यार मितेन बरोवच्या साध्य जालें. आतां कसं म्हळ्यार बायलेक वेडिंग एनिवर्सरी बामणान घरल्या येताना वेळ जाला. सामान्य ते आशिल्लेच बामणांक विसरची चेडा असल आयटम खर्च्या वाट पळय विसरून वत. बायलांक तेच उडगास व्हरची गेयनींग तांकां गेयन पळय तशी बायल कोपल्या बामण कसं सांगता म्हूण आयकया. बायले ಒಪ್ಪೋನು ಇತ್ಯಾಕ ತಪ್ಪಲೆ ಮೆಕ್ಕೇಲಿ ಮೊಗ್ಗಾಚೆ ಬಾಯಲೆ ಒಪ್ಪೋನು ಇತ್ಯಾಕ ತಪ್ಪಲೆ ತುಕ್ಕ ಮೇಳು ಕೈಲೋ ಧಾವನು ತುಕ್ಕ ಮೇಳು ಕೈಲೋ ಧಾವನು बसल्या बागल्याक किडी घालू बसल्या बागलाक किडी घालू मेकेले मनमधू बामणा मेकेले मनमधू बामणा बैलेलो ध्यासू तुक्काना बैलेले ध्यासू तुक्काना भरडी के वर्षाचो दिवसू भरडी के वर्षाचो दिवसू वेळुकोर्नेयुनु तू गेल्लो सू वेळुकोर्नेयुनु तू गेल्लो सू साराचे कापड हाडता म्हणून म्हाका तुवें सांगलें कस्तुरी मोगरे कुंडो हाडू मांडू सोडता तुवें म्हणलें सिनेमाक भरता गडबड खावयता सोडलें हॉड हॉड रैल खंपराक मोमू लावच्या धर्माक मेंढेकरी बायल कापड गडबड इत्याक सकड कापड गडबड इत्याक सकड नायटिरी चंदी तू दिसता नायटिरी चंदू तू दिसता मोगरे चकडो तू गेलो हो दोडो मोगरे चकडो तू गेलो दोडो फूल इत्याक सुगंधी हातांत तू हात दी इतले खोशी मेळटा पळय आमी मेळुया दोळे तू दोळे मेघेली मोग्गाचे बायले कोकोनो इत्याक तापले शक्ति
शक्ती कपूरू लज्जी अळशी कतना फुडल्या जन्मात तू केल्लेले पाप अमरीश पुरी मेळ्ळा म्हाका माधुरी तुमी गेले जीवाची गांठी धक धक कोरून यो भायरी माधुरी तुमी गेली जीवाची गांठी धक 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 कोरून यो भायरी खंयच्यान तुय तुका उणें केल्लावे भाग्याचे लक्ष्मी तूं म्हाका वग्गी यो स्वीकार करी वेडिंग एनिवर्सरी गिफ्ट डायमंडा नेकलेस सेट मेघेली मोग्गाची बायले पप्पूनो इत्याक तापले तुका मेळू कायलो धावनो बसल्या भाग्याक खिडी घालून आनी लास्ट करनी म्हणून जाल्यार म्हाका मागीर भायर येतरी फस्ट टायम गेले शोभ माय म्हाका जोर करता म्हाका तावळ सांगला टायम म्हणून कडेचे एक गीता प्रस्तुत करता ताजे मागीर आमगेले उपेंद्र भट माम अद्भुत जालेले तांगेले गायन तुमी आयकू आसती मैं गेले बायलेक दिल्लरी हाव 1 कोटी रुपये मैं गेले बायलेक दिल्लरी हाव 1 कोटी रुपये ऑनलाइन आनी शॉपिंग करू करता पूरा सफाई ऑनलाइन आनी शॉपिंग करू करता पूरा सफाई मैं गेले बायलेक दिल्लरी हाव 1 कोटी रुपये दत्तावळी नवे नवे कपड घेना तारी दत्तावळी नवे नवे कपड बारू बैरी पुपून जेवणाक चप्पो सारू सलाड चप्पो चप्पो सारू सलाड तपून फुकून मुखारी वचान संसारा बाटी तपून फुकून मुखारी वचन संसारा बाटी हांवें तुका हक्कील चरडू बाळाले गाडी हांवें तुका हक्कील चरडू बाळाले गाडी मैं गेले बायलेक दिल्लरी हावे 1 कोटी रुपये 1 कोटी रुपये ऑनलाइन आनी शॉपिंग करू करता पूर सफाई करता पूर सफाई उत्तर सोणू संगनाशी गेल्ली ती कुळारा पावड्याक गती ना चालले जेवण ना फळार पावड्याक गती ना चालले
जेवण ना पडार दोन्ही दिसान वंकार आयले हटला आमचो पळो दोन्ही दिसान दोन्ही दिसान वंकार आयले हटला आमचो पळो होणारी मागली माफे हांवें होणारी मागली माफी हांवें आडगाणो गळो मेगेले बायले का दिल्लारी हांवें 1 कोटी रुपये ऑनलायनारी शॉपिंग करून करता पोर सपाई लक्ष्मी सिल्क एसी शॉपिंग मॉल एकाधिपत्य मेळा मेळ 35-36 एकाधिपत्य मेळा मेळ 35-36 एक अंकु मात्र उणे लमणे विषयांतो मेगेले बायले का दिल्लारी हांवें 1 कोटी रुपये ऑनलायनारी शॉपिंग करून करता पूर सपाई हें पूरा कॉमेडी पद तुमकां सगळ्या अर्पण स्पेशली कोण अर्पण म्हळ्यार आमगेले गणेश मामान केल्लें तसलें आमगेले एक हे कार्यक्रमाक एक वॉलंटियर्स टीम आसा पळय तांणी फुल्ल सर्वीस दिलेलो आसा तांकां स्पेशली तांकां समर्पण प्लस तुमकां खंडीत वयता म्हळ्यार तुमी आसल्यार मात्र आयकतले ना म्हण जाल्यार म्हणटले कसं मोल तशें जाल्यार मितीन आनी हे कार्यक्रमाक आमकां दिव्य अवकाश दिलेले आमगेले गणेश नायक मामाक मस्त कृतज्ञता सांगता आनी पद एक एक्स्ट्रा म्हणून चान्स दिलेल्याक आमगेले एंकर मधुसूदनाक एक्स्ट्रा म्हळ्यार ताणें ಸ್ವಲ್ಪ प्रेशर घाल आनी कसं म्हळ्यार तुमी सकाळ धरून सॉलिड म्युजीक आयकल्यात आमगेले बालचंद्र प्रभूला आयकतर म्हाका हाजी म्हणची नाक कशें दिसलें म्हळ्यार तितली श्रेश्ठ मट्टाचें गायन तागेलें बदाव कसलें एक जस्ट एक सांगचे खातीर सांगचें न्हय मन भरून सांगता ताणें म्हणतर ही तितली सॉलिड शास्त्रीय संगीत आनी भजन म्हणलें ताजे मागीर शंकरान भजन कशी म्हणून काय म्हणून दाखयलें म्हणटना म्हाका काही नर्वस चड जालें आनी मागीर नंतर बसतालो आसपडा तो आमगेले सकडा पयशे आमकां गुरू समान जालेले उपेंद्र भट मामा म्हणटना हांव मध्य तो जोक करशे जोक सांगून वचीचे हांगा म्हणून अशें केलें आता अक्का आता नरसिंह नायक मामाका सन्मान कोरका म्हणणे म्हणून येता नाही हंगे मा बशीर कडेन खुर्ची दवरका तेगेले मेगा पेटी हें बांदून घेवं ते एकली वचून हेल्प करात काडा जाय जाल्यार फस्ट पेटा दी अंदी प्रमाण शॉल दे घे शाल नरसिंह नायक मामाल बायलेना येऊ का म्हणून विनंती
तुगेल खातीर 2 किपत सांगला तू एक स्टेजर येवच्या नाव आहे कंचे जाता ना करत आडना केदनाय आमकां नायक मामाल भजन आयकून गोत्तू आज ही भजने ओटो भजने रागारीची नवे सिनेमा रागारी कोंकणी पद ह्युमरसली सांगू जात म्हणून आमकां पुरोजनाक कळची तशी सांगून दिलेलें आसा पेटा एक मिनिट मुखावयल प्रोग्रामो भक्ती सिंचना श्री उपेंद्र भट हांनी हांगा वेदिके वयर येवन चलोसून दिवका म्हणून सर्व जनाल तर्फेन विनंती करून घेतास चेतना राधाकृष्ण भितरच वय स्टॉक आहे सर अश्विनी प्रभू आता भक्ती सिंचना उपेंद्र भट मामाले कार्यक्रम जाल्यानंतर 2 कार्यक्रम आसा एक भरतनाट्य श्रीमती चेतना राधाकृष्ण हांगेले ताजे नंतर सुगम संगीत बाई श्री अश्विन प्रभू सो आताच कार्यक्रम कुडसून 3 कार्यक्रम आसा
Check 1 2. Check. बॉक्स येते ನನಗೆ ನನ್ನ ವಾಯ್ಸ್ ಕೇಳಬೇಕು. ನನ್ನ ವಾಯ್ಸ್ ಇಲ್ಲಿ ಕೇಳಬೇಕು ನನಗೆ. ಹಾಂ, ಈಗ ಶುರು ಆಯಿತು. ಸ್ವಲ್ಪ ಅದನ್ನು ಇದು ಮಾಡಿ ಅಂತ ಈಸಿಲಿ ಹಾಡುವ ಹಾಗೆ ಆಗಬೇಕು ನನಗೆ. ಈಗ ನರಸಿಂಹನಾಯಕ ನೋಡಿ ಎಷ್ಟು ಈಸಿ ಹಾಡಿದ್ರು. ಸಾಕಾ ನೋಡಿ, ನಿಮ್ಮ ಮೇಲೆ ಜವಾಬ್ದಾರಿ. तुमको चंदा आहे की पोडका मिळेल मात्र मिळेल इच्छा अंगड कसं नाही. आणि तू सांगतर मागीर ओके. सगळ्यांना नमस्कार हो. आता मग कसं म्हणून का कसं उरलो का कसं नाही कळना. तुमगेलो घरकडचे सानिक चिल्डू हंगेन बसला म्हणून लेखो का तुम्ही कळना. आमगेल चिल्डू भजन म्हणतर ऐकायची म्हणून आडता पण ऐकायक म्हणतात तशी म्हणून लेखो का तुम्ही कळना. यो आता तीर्थ महातीर्थ येत राहून कसं म्हणचे. आणि आज ही नरसिंहनायकानं चंदकोरनो सक्कड नमने स्टाईल आरी पद म्हणले. आता सचिन तेंडुलकरांनी येऊन 2 सेंचुरी मारणं तरी मागीर कोणाके जो येऊन तू खेळला म्हणारी तागेल्या वस्तू कसं जाता तशी मिगेल्या वस्तू जाल्या. कळना हांव हें गंमत जावो जोक जावो न्ही कसले म्हणारी मिगेल्या कशी आसा इट्स ओके, आय एम हॅपी विथ दॅट. जाल्यारी नरशिंहाला कशी कसं पळय त्या मेगेल्या ना म्हणाल म्हाका एक हें आसा कळना. मागीर एक ना ते चुकता एक पण कसं करूस तुका त्या नरसिंहाचं चांग पद ऐकून उच्चार आहे मुखेल म्हणटा मागीर दवर आहे मग तेव्हा
असो गंमत एक कसं म्हणा आमगेलो समाज जन सकट आमगेलींची आणि आत्ता तुमकां म्हणला हांव तुमगेलो गरकडची म्हणले कॅची तें हांव चुकलें रे पळय म्हळें जाऊ रे सांग न्हू तो पूण माफी करता पळय. आणि एक म्हळ्यार म्हगेलें भाग्य आयुश्यांत म्हगेलें व्हड भाग्य कसं म्हळ्यार स्वाम्यालें सुधींद्र तीर्थ स्वाम्याले आशिर्वादान म्हाका पंडीत भीमसेन जोशी तसो गुरू मेळ्ळो. ताण म्हाका 65 ಇಸ್ವಿದ ಕೊಂತ ಕಂತಂಬೂರು ಸಾತ್ ಕರ್ತಿಸಿಲ್ಲ ಮಂಗಳೂರಂತೂ 71 ಇಸ್ವಿಯಿಂದ ಅವ್ನು ತಾಗೆಲ್ಲ ಮಳ್ಳೆ ನನಗೆ ನಿಮ್ಮ ಹತ್ರ ಕಲಿಬೇಕು ಮುಣು ತದನ್ನ ತಾಂಡು ಮಳ್ಳಿ ಕಸ ಮಾಡಿ ಒಂದು 7 ವರ್ಷ ಮಾಧವಗುಡಿಯವ್ರ ಹತ್ರ ಕಲೀರಿ ಮುಣು ಕಳ್ಳ ತದನ್ನ ಆಲ್ರೆಡಿ ಅವ್ನು ಗಾಯನ ಪ್ರೋಗ್ರಾಮ್ ದಿತ್ತ असं कड ಗೊತ್ತಿಸಿಲ್ಲ जाल्यार ಆಯಿತು ಮಳೆನೇ ಜನ ಸಾಧಾರಣ 7-8 ವರ್ಷ ನಂತರ ಮಾಧವಗುಡಿನ सांगले ಈಗ ಇವನು ತಯಾರಾಗಿದ್ದಾನೆ ನೀವು ಕಲಿಸ್ಬೋದು ಮುಣು कितलो व्हड विशय तदना ಅವ್ನು ಜಾಯ್ತ ಮಳೆನೇ ತರಲೆ ನಿಮಗಿಲ್ಲ ಈಗ ಬರ್ಬೋದಾ ಅಮ್ಮ ಆದೀತು ಬನ್ನಿ म्हणाला 85 ಇದ್ದಕ್ಕೂ हांव पुना चिमकलो आणि त्या टायमार आमगेले समाजू मस्त नमुने फेस आमगेले समाजाक हांव पळयलें तितलें हांव आनी नरशिंव नायकान पळयलें तितले फेस समाजाचे GSB समाजाचे कोणेंय पळयनी कळना म्हाका कित्याक म्हळ्यार उतर चेंज जाताची सकड मन चेंज जाता सकड त्या टायमार म्हाका एनकरेज करताले एकलेय नाची तदना काशीमठ स्वामी विजयी तशिलेची ते वचून पांय पडलो आनी तेदना प्रभाकर भट्टान सांगलें स्वामी आक्का भीमसेन जोशीन आपयला म्हणून वता असो भीमसेन जोशी लागीं आनी देखून ताका भंय जाता असो इता म्हणल्यार म्हाका भास गोतना गांव नवो मराठी कसलें गोतना मिगेल कोणेंय नाचिताय म्हूण हांव स्वाम्याला सांगलें कांय ना रे तुका देवान कोणा लागीं नातील तसो विशय तुगेले गळ्यार दवरला न्हय पद म्हणूक आनी भीमसेन जोशीक सुरवेक प्रसाद दिलोलो आयुश्यांत सुकृतींद्र तीर्थ स्वाम्यांनी 1946 आनी सांग रे आमी सांगला म्हणून सांग म्हणे आनी तागेले ताणें पलमंत्र स्वाम्यान पलमंत्र विंगड ताका दिलें तें व्हरून दिलें सकट जालें आनी आज एक कसन दिसता तुमकां तें सकट स्वाम्याला आशिर्वाद म्हूण लेखू का असो आतां कसं म्हणून म्हणून म्हाका कळना सांग जाली म्हणून जाल्यार एक क्लॅप वाजयाची सांग जायना म्हटल्यार वा वा चिके शीक रे म्हणून सांगायची तितलीची न्हय मा कसं म्हणतो म्हणून अनाउन्स करता नाका न्हू रे ತಂಬೂರಿ ಸ್ವಲ್ಪ ಹೆಚ್ಚು ಮಾಡಿ
समाधी लागली समाधी लागली समाधी ज्ञानेशाची हो ज्ञानेशा लागली समाधी ज्ञानेशाची हो ज्ञानेशाची इंद्रायणी काठी इंद्रायणी काठी इंद्रायणी काठी इंद्रायणी काठी इंद्रायणी काठी देवाची आळंदी इंद्रायणी काठी देवाची आळंदी देवाची आळंदी देवाची आळंदी देवाची आळंदी लागली समाधी लागली समाधी लागली समाधी ज्ञानेशाची हो ज्ञानेशाची इंद्रायणी काठी इंद्रायणी काठी इंद्रायणी काठी इंद्रायणी काठी ज्ञानियांचा राजा ज्ञानियांचा राजा ज्ञानियांचा राजा ज्ञानियांचा राजा राजा ज्ञानियांचा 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 राजा भोगतो रंग ज्ञानियांचा राजा भोगतो रंग ज्ञानियांचा राजा राजा ज्ञानियांचा राजा भोगतो राणीव ज्ञानियांचा राजा भोगतो राणीव नाचती वैष्णव नाचती वैष्णव वैष्णव नाचती वैष्णव नाचती वैष्णव नाचती वैष्णव नाचती वैष्णव नाचती वैष्णव मागे पुढे इंद्रायणी काठी इंद्रायणी काठी इंद्रायणी काठी देवाची आळंदी लागली समाधी लागली समाधी लागली समाधी लागली समाधी ज्ञानेशाची हो ज्ञानेशा ज्ञानेशाची हो ज्ञानेशाची इंद्रायणी काठी इंद्रायणी काठी मागे पुढे दाटे ज्ञानाचा उजेड मागे पुढे
मागे पुढे जाते ज्ञानाचा उजेड अंगणात झाड अंगणात झाड अंगणात झाड कैवल्याचे कैवल्याचे इंद्रायणी काठी देवा इंद्रायणी काठी इंद्रायणी काठी देवाची आळंदी लागली समाधी लागली समाधी लागली समाधी ज्ञानी ज्ञानी इंद्रायणी इंद्रायणी काठी इंद्रायणी काठी विठ्ठला माय बापा उजेडी राहील उजेड होऊन उजेडी राहील उजेड होऊन उजेडी राहील उजेड होऊन उजेडी राहील उजेड होऊन निवृत्ती सोपान मुक्ताबाई निवृत्ती सोपान मुक्ताबाई निवृत्ती सोपान निवृत्ती सोपान निवृत्ती सोपान निवृत्ती सोपान निवृत्ती सोपान निवृत्ती सोपान लागली समाधी ज्ञानेशाची हो ज्ञानेशाची इंद्रायणी काठी इंद्रायणी काठी इंद्रायणी धुळाचा गणपती म्हणून एक सिनेमा येयला 1967 घेतल्यान हांगा महाराष्ट्रांत ते सिनेमा कितें हें पद म्हणलेलें तेन्ना ग दी माडगुळकर म्हणून गितरां म्हणून बरयलेलो तागेले की पु ल देशपांडे म्हळ्यार सगळे महाराष्ट्रांतू व्हड कवी तोचे मुखार म्हणलो पण हांव अशी सिनेमा काडटा आसा म्हाका एक अभंग स्टायलार एक भजन बरोवन दी म्हणून ताण तें अशें बरोवन दिलें इंद्रायणी काठी ताका म्युजीक डायरेक्शन पु ल देशपांडेन केलें आनी गायन म्हणयलें भीमसेन जोशीकाराचें कळ्ळें अशी ताजी हिस्ट्री आनी हो राग बिंपल आसा
सा ग म प म ग म प नि सा नि द प ध म प ग म प म ग रे सा नि स ग रे सा नि सा म ग रे सा ब्रज में धूम मचाए कान्हा ब्रज में धूम मचाए ब्रज में धूम मचाए कान्हा जाओ सके अपने धाम ब्रज में धूम मचायो कान्हा सब सके मिल रास रचाई अखियों में परत है गुलाल ब्रज में धूम मचायो कान्हा ब्रज में धूम इतलं चंदू रागो कोणाक निमगेल्या रे बिंपलास राग गोतसे म्हणून आमकां गोत ना म्हणटाची जाल्यार सकाळ णव रात्री ताई साधारण 1000 बर गाय पद या रागार ऐकता तुम्ही अमृताहुनी गोड नाम तुझे देवा नाम तुझे देवा मन माझे केशवा काबा नघे अमृताहुनी गोड नाम तुझे देवा नाम तुझे देवा दशरथा घे पायसदान दशरथा आता कितले जना माझी वापर करून घेतला म्हळ्यार यूज करून घेतला सरगम सकट तेची राग तोची जाल्यार जे म्हणटा आमकां गोत ना रागू आयकनी जे म्हणून तेंची केलो सकट मोंडा केल्यार म्हणटा हां हय हें आसलें म्हणून खिलते हैं गुलियाँ खिल के बिछड़ने को खिलते हैं गुलियाँ अशी हाजी नंतर आजी पिळणू गिळणू कुडके कुडके कोरनू उड्डेलेले आसा म्युझिक डायरेक्टरांनी वय नरसिंह क्या बात है वय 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 करेक्ट आहे तू चीज बड़ी है मस्त मस्त तू चीज बड़ी है मस्त तू चीज बड़ी है मस्त मस्त तू चीज बड़ी है मस्त बिंबलास रागो कोणाक गतशिल्लो ना न्हय तेंची आता हे म्हणटना खुशी जावचें पुरो चुपके चुपके रात दिन आंसू बहाना याद हे म्हणतात सकाळी म्हणून सुरू केलं असो सांगच्या कारण कसं म्हळ्यार रे सकाळ सान्ने चेडू म्हाका गायन शिकोवचें गायन क्लासा घाल्याची म्हणून कळना ती एक आनीक एक अभंग म्हणटा एक अभंगाका कितके 1000 वर्ष पुढे बरयलेले संतांनी अभंग मग ताजे नंतर 100, 150, 2,000 वर्षानंतरही ताका तेंची स्थान आसता माझे माहेर पंढरी पंढरी माझे माहेर पंढरी
माझे माहेर पंढरी, माझे माहेर पंढरी आहे भिवरेच्या तिरी, आहे भिवरेच्या तिरी, आहे भिवरेच्या तिरी, माझे माहेर पंढरी, माझे माहेर पंढरी, माझे माहेर पंढरी, पंढरी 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 माहेर पंढरी भिवरेच्या आहे भिवरेच्या बापाणी आई, बापाणी आई, बापाणी आई, बापाणी आई, माझी विठ्ठल रखुमाई, माझी विठ्ठल रखुमाई, माझी विठ्ठल रखुमाई, माझी विठ्ठल रखुमाई, माझी विठ्ठल विठ्ठल विठ्ठल, माझी विठ्ठल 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 रखुमाई, माझी विठ्ठल रखुमाई, माझे माहेर पंढरी, माझे माहेर माझे माहेर पंढरी, पुंडलिक आहे बंधू, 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 त्याची ख्याती काय सांगू, त्याची ख्याती काय सांगू, त्याची ख्याती काय सांगू, कुंडलीत मेगेल भाऊ तागेल ख्याती कसं सांगते म्हणजे मग ते संतांनी आमकां सकाळी शिकयला, आम्ही कोणी वड नाही म्हणून तर पुंडलीक भाऊ तागेल ख्याती कसं सांगची म्हणून हांव सोडून द्या मग हे कोण सांगता, एकनाथ महाराज म्हणजे पुंडलीक कोणाला भक्ती करता शिकली तो मनीस सांगता असं, त्याची ख्याती काय सांगू, त्याची ख्याती काय सांगू, त्याची ख्याती काय सांगू, त्याची ख्याती काय सांगू, माझे माहेर पंढरी, माझे माहेर पंढरी आहे भिवरेच्या तिरी, आहे
मदनी शरण करी माहेरची आठवण करी माहेरची आठवण करी माहेरची आठवण करी माहेरची आठवण माहेरची करी माहेरची आठवण करी माहेरची आठवण माझे माहेर पंढरी माझे माहेर पंढरी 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 माहेर पंढरी आई विवरीच्या माझे माहेर पंढरी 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 आमगेले समाजांतू व्हडोड कवी जन्मा येयले मंजेश्वर गोविंद पै राष्ट्रकवी तशी आमगेले म्हणजे अभिमान आमकां आमची गेल्यांक मंगळूराम भितर एक व्हड एक कवी आशिल्लो बी बाळेगा म्हणून बाळ मामो कळ्ळें न्हय कितले मतां तांणी भजन सकट बरयलां काणी बरयलांची सकट बरयलांची पंचकादायी म्हणून सुरवेक एक पेपर काडलेलो ताणें आमची गेल्यान पंचकादायी म्हणून आतां ताजें नांव चेंज करून आतां हें आसा तें मणिपालां प्रिंट जाता कळना असो आतां हें सांगच्या कारण कसं म्हळ्यार ताणें मस्त भजन म्हाका बरोवन दिलेलें आनी तेन्ना 1972 की 73 आमगेलें आकाशवाणी केन्ना ओपन जालें रे मंगळूर 74-75 लागीं कळना तेन्ना तांतू एक आमची गेले प्रोग्रामा खातीर एक अर्द घंटो अलॉटमेंट दिलेलें मागीर म्हाका तेन्ना तांचे तो डायरेक्टर आशिल्लो तो म्हणालो भटनाम एक तुमी कोंकणी पद म्हूण का म्हण हांव म्हळें तुमी पद दी हांव म्हणटा म्हळें नाही भजन जाला कळना आनी अन्य एक सकट कशें आसा भावगीत जाला एक बीवी बाळ्यान बरोवन पेटयलेलें एक भजन आसा तें तुमी म्हूण का म्हण जायता म्हळें तेन्ना हांवें बाळ मामाला चिमकलो तो म्हणालो खंयचे काही मराठी भजन म्हण रे हांव तुका ताजेर बरोवन दिता म्हणालो शीघ्र कवी म्हगेलें मराठी भजन म्हूण खंयच जावं जाल्यार ताणें तागेलें आमचें गेलें भजन काड मेळ्ळें आतां दिलें आनी तेन्ना ताका हेवूय मेळ्ळें कसं एवॉर्डूय मेळ्ळा कोंकणी हाका मध्यम मध्यम ಹೆಕ್ಕಡ ತೆಕ್ಕಡ ಸುದ್ದಿತಾಯಿ ತ್ಯಾಕ ಹೆಕ್ಕಡ ತೆಕ್ಕಡ ಸುದ್ದಿತಾಯಿ ತ್ಯಾಕ ಬಹುತ पिश्यावरी बसला देव तुझ्या अंतरी बसला देव तुझ्या अंतरी ಹೆಕ್ಕಡ ತೆಕ್ಕಡ ಸುದ್ದಿತಾಯಿ ತ್ಯಾಕ ಹೆಕ್ಕಡ ತೆಕ್ಕಡ सुदिताई त्याग होता पिश्यावरी बसला
सद्भक्तीची रामकृष्ण हरी जय जय रामकृष्ण हरी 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 असलेली इच्छा धर्माची ती लागी करी तू सद्भक्तीची साधन करी तू आत्महिताची साधन करी तू आत्महिताची योसन मार्गावैरी बसला देव तुझ्या अंतरी बसला देव तुझ्या अंतरी हेकड तेकड स्वतिताई त्याग तेकड स्वतिताई त्याग रोसन मार्गावरी बसला देव तुझ्या अंतरी बसला देव तुझ्या अंतरी बसला देव तुझ्या अंतरी. आता बंटवाळांतूं वसंत प्रभू म्हणू नरशिंवा बंटवाळचो वसंत प्रभू गतसो देवस्थान आसा ताणी एक पद बरयलें आनी हांव ताका रागो घाल न्हू आकाशवाणींत म्हणलें म्हाका ताका हें प्रायज मेळ्ळें आमगेले सोयरी कवयरी तेदना कळावचे तुमी आनी तांतू आयकायची आतां न्ही. ऐकयाची चेल्ली वाटली मम्माक सोदू लागलो सोयरीक चेल्ली वाटली मम्माक सोदू लागलो सोयरीक चांग कामा चल्याक सीधा गेल्लो बँकाक चांग कामा चल्याक सीधा गेल्लो बँकाक चेल्ली वाटली मम्माक सोदू लागलो सोयरीक चल्लो भारी सुंदरू नाव तागेल भंगार चल्लो भारी सुंदरू नाव तागेल भंगार कास मेंटूच कॅशरू पळोवच्याक तो सवाय शेरू कास मेंटूच कॅशरू पळोवच्याक तो सवाय शेरू केल्ली वाडली मम्माक सोदू लागलो सोयरीक चांग कामा चल्याक सीधा गेल्लो बँकाक श्यामू करता घराचे काम शेल्लेल नांव श्यामू करता घराचे काम चल्लेल नांव रामू वाडलो तांच्यांत प्रेमू चल्लेल नांव रामू वाडलो तांच्यांत प्रेमू चेल्ली वाटली मम्माक सोदू लागलो सोयरीक चेल्ली वाटली मम्माक सोदू लागलो सोयरीक. जातक मेळणू आईले देणे दिवनू जल्ले जातक मेळणू आईले देणे दिवनू जल्ले रामूक आनी श्यामूक रामू श्यामू मेळ्ळे दूद पिवनू गेल्ले रामू श्यामू मेळ्ळे दूद पिवनू गेल्ले चेल्ली वाटली मम्माक सोदू लागलो सोयरीक डुमडुम पेपे वज्जप गावा पुरा संगप डुमडुम पेपे वज्जप गावा पुरा संगप रामूक आनी श्यामूक केल्ली मम्मान वारडीक रामूक आनी श्यामूक केल्ली मम्मान वारडीक चेल्ली मम्माक आयलो चेल्ली वाटली मम्माक सोदू लागलो सोयरीक
मेळ्ळे मेळ्ळेले खात्ता जावय मनीष पित्ता मेळ्ळे मेळ्ळेले खात्ता वट्ट वाटेर पडता अंदाजेरी चमकता वट्ट वाटेर पडता अंदाजेरी चमकता ಚೆಲ್ಲಿ वाटली मम्माक सोडू लागलो सोयरीक साथी सुवतना ಚೆಲ್ಲೆಲ್ कागद येतना साथी सुवतना ಚೆಲ್ಲೆಲ್ कागद येतना मम्मल हातू मत्यारी ಚೆಲ್ಲಿ पडली रस्त्यारी मम्मल हातू मत्यारी ಚೆಲ್ಲಿ पडली रस्त्यारी ಚೆಲ್ಲಿ वाटली मम्माक सोडू लागलो सोयरीक सोडू लागलो सोयरीक सोडू लागलो सोयरीक रामनाम बोलू नका नाही एक लाईन म्हणा एकच लाईन आहे हे आहे ते मागशी कोण बसलं पण ती सिनेमा ॲक्टर एक सिनेमा येयला कोंकणी फस्ट कसं तें नांव जनमन तपस्विनी म्हणून एक सिनेमा येयला फस्ट कोंकणी तांतू हांव आनी हिने सुमना राव कळना मागीर आमी डुएट म्हणलें पद लायक जाला सकट जाला ओके व्हड नाही राधे तू निपून बैसून इत्या खेळयता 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 आयला हो चंद वेळू मनाक मिळयता आयला हो चंद वेळू मनाक मिळयता राधे तू निपून बैसून इत्या खेळयता राधे तू निपून बैसून इत्या खेळयता खैतावनो मुरळीचो नादू ऐकता खैतावनो मुरळीचो नादू ऐकता कृष्णा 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 खैतावनो मुरळीचो नादू ऐकता कृष्णा हे मन मिलन माता कृष्णा हे मन मिलन माता आयला हो चंद वेळू मनाक मिळयता राधे तू निपून बैसून विद्या खेळयता राधे तू निपून बैसून विद्या खेळयता आत्माचे आत्माक मिलन जाता कृष्णा तू राधा मेणुवता आत्माचे आत्माक मिलन जाता कृष्णा तू राधा मेणुवता कृष्णा तू राधा मेणुवता कृष्णा तू राधा मेणुवता कृष्णा तू राधा मेणुवता आजी हांव कसलें आभार म्हणचे जो थँक्स कसलें दिना ताका म्हळ्यार मिगेलो समाज मिगेलेकर कडेन हांव म्हणटा असं म्हणून जाल्यार केलो आमी एक कर्तव्य म्हणटा ताका तातूंत मुख्य जावन आमगेलो भांगराचो नांव कसं तुगेलें गणेश नायक भांगरा गणेश मामू कळना आणले भांगरा गणपत येयले म्हण घर कडेन हां गणेश मामान कळना मस्त मेजर प्रीती दवरून ताण म्हाका आपोवन इतलो व्हड एक संदी दिल्या ताजे खातीर देव ताका बरें करो म्हणून आनी नरशिंव नायकान म्हाका एक मार्गदर्शन केलां प्रत्येक प्रोग्राम हांव तागेल्या सुरवेन मुगोचे वर आजी कसं कोरका म्हणून ताणें सांगेल तशी चल्ल्यार मुगेल सकट प्रोग्राम सक्सेस जाला देखून ताका हांव धन्यवाद दिता कळना
कसं म्हळ्यार विद्या शिकतात आमी गुरू शिकयता सगळे वयता जी व्यतिरिक्त ಕೆಲವು अनुभवी जनान्यागी उरलो न्हू तो अनुभव आमी घेवका कळना तशें जाल्यार मी आज तागेल म्हाका अनुभव तो कोण ताणें सांगेला आसा आनी आज हांगा साथीदार ऐनी वेळार आयले आनी म्हगेलो तूं प्रॅक्टीस करवी हो म्हाका नित्य आवाज दिता म्हाका हागेल प्रॉब्लेम ना रागडना आमगेलोची रघुनाथ मैसूर सगळ्यांक आनी ताजे भशी तुमकां कळना दंड नमस्कार हरि ओम येदोळता भक्ती सिंचना कार्यक्रम चलोवन दिलेले उपेंद्र भट माम हांकां ऑनर करता म्हणून हांव सोना गणेश नायक मामा नेमून घेता आसा थंय हें दी शॉल दी म्हाका फस्ट शॉल काडका नाका मागीर अमरनाथ कामत मामाने येवन ऑनर करता म्हण नेमून घेतास अर्णब कामत तुम्ही येऊ का हॉल या अर्णब ತಂಚಾನೆ ಓಕೆ ಸ್ವಲ್ಪ ಈ ಕಡೆ ಮೈಕ್ ಅವರು ಸ್ವಲ್ಪ ಈ ಕಡೆ ಬನ್ನಿ ಒಂದು ನಿಮಿಷ ಇರಿ ಮೈಕ್ ಅವರು ಹರಿ ಓಂ ಹಾಂ ಕೈ ಸ್ವಲ್ಪ ಮತ್ತೆ ಮಾಡಿ ಇವರೇ ಒಂದು ನಿಮಿಷ ಹಾಂ ಆನರ್ ಕೋರ್ಕ ಮಂಡಿ ಮುನ್ಗೆತ್ತ ಸ ಅಮರನಾಥ್ ಕಾಮತ್ ಮಾಮ್ ಪ್ರೆಸಿಡೆಂಟ್ ದ್ವಾರಕನಾಥ್ ಭವನ್ ಕಮಿಟಿ अन्य ऑनर कोर्क हां हां जायत सैड थँक्यू कामत माम आता हार्मोनियमारी आता आत्तेवचे आर्टिस्ट सकाळ नाको 3-4 प्रोग्रामाक तांणी आर्टिस्ट जावन काम केलेलें आसा तांकां वरी आमी सन्मान करता आनी तांकां एक व्हड करत हाड न्ही ते म्हळ्यार सकाळ नाकून 4 प्रोग्राम जेवताय तांणी पेशंटार बैसून आमकां पुरो जाणां हें हार्मोनियम जेवो तबलो जेवो हाजी पुरो कोण दिलेले आसा कार्यक्रम चलोवन दिलेलो आसा प्रथम जेवण राजेश रघुनाथ राबरा राजेश वय भागवत नेक्स्ट ताळे बशिले वेंकटेश पुरोहित दी वर मुखार दी वेंकटेश पुरोहित ताळ गणेश प्रभमाम या तागेल ना हेमंत भागवत कैसा हेमंत भागवत आनी हार्मोनियम बशिल्ले आसाचे हां रघुनाथ मैसूर तबला जालें न्हू नेक्स्ट पक्वाज मलमामू राघवेंद्र मल्ल्या वेंकटेश हां वेंकटेश पुरोहित ताळ नाही कोण आसा पळय तें ना बा
ಅಲ್ಮಾಮ್ ರಾಘವೇಂದ್ರ ಮಲ್ಯ ಪಕ್ವಾಜ್ ಅಂಕ ಸನ್ಮಾನು ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ತಾಳೇಚೆ ವೆಂಕಟೇಶ್ ಪುರೋಹಿತ್ ವೆಂಕಟೇಶ್ ಪುರೋಹಿತ್ ದಿಯಾ ನಾಯ್ಕ ದಿಯಾ who did that ಮೈಸೂರು ಜಲ್ಲೆನ ಮೈಸೂರು ಜಲ್ನವ ಓಕೆ ಸರ್ ಬೇಡ ಬಶೀಲ್ ರಾಜೇಶ್ ಭಾಗವತ್ राजेश कहीं नेक्स्ट नहीं अशिला राजेश भागवत मामना स्वय तवळ अशिलो रिदम पॅड आणि तबल तांनी वाजिलेलो आता नेक्स्ट कार्यक्रम भरतनाट्य हाँ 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 ना मागे काही वर्ता ನನ್ನ ಮಿತ್ರ ನಕ್ಕೆ ಮಾರ್ಕೆಟ್ ಮಾಡಲ್ತ ಅಸ ಅಸ ಹೊಡ್ ಅದ ಹಂಗೆ वॉशरूम आ चुका है 1 मिनट में ये तो इथे बागेल ನಾನು ವಾಶ್ರೂಮ್ ಆಗಲ್ಲವೆ पायस मारे हां कसं ते हां तो नेक्स्ट टेस्ट के बोले अवस्था है कसं प्रोग्राम ओए ते नेक्स्ट प्रोग्राम ना है लास्ट वन भरतनाट्य तो बोले नहीं नहीं नाव चेक सगळ्यांकाय नमस्कार. हांव चेतना राधाकृष्ण गुरुदेव अकॅडमी ऑफ फायन आर्ट्स म्हणले एक संस्थे हांव चलायसितस. मंड्या मैसूर सुಳ್ಯ सगळे कडेन आमगेले कला सेवे प्रचलत आसा. ह्या एक चांग संदर्भारी आमकां एक कार्यक्रम दिवच्याक अवकाश दिलेल्याक आमी धन्यता भावान आमी ह्या कार्यक्रमाची शूर करताची. सक्कड मालगड मनशांक नमस्कार करताची, सक्कड मालगड कलाविदांक नमस्कार करताची आज हे कार्यक्रम आमी प्रारंभ करताची. प्रथम जावन आमी प्रस्तुत करताचे मराठी अभंग वाजे मृदंग ताळविना. हे अभंग घेवन आमी गणपतील स्मरण करताची आयज कार्यक्रम शूर करताची.
फुलडी बाळा जना आवडे तब हा चाळा जना आवडे तब हा चाळा देई आनंद गौरी बाळा दुडू ये रे लुटू ये रे दुडू ये रे लुटू ये रे शिवसुता वेल भाळा गणपती बाप्पा मोरया मंगलमूर्ती मोरया गणपती बाप्पा मोरया मंगलमूर्ती मोरया नाच नाच रे गजानना बाजे मृदुंग टाळ विणा रे नाचत गौरी गणा बाजे मृदुंग टाळ विणा
मराठी अभंगाचे नृत्य पळयल तुम्ही आणि मुखारसोनू आम्ही एक संस्कृत देवभाषे जलले संस्कृताचे एक प्रसिद्ध कृती कोंकणी पदाचे डान्सस जल ताजे पुढे एक संस्कृत प्रसिद्ध कृती भो शंभो शिवशंभो या एक पदाक नर्तन प्रस्तुत करता असची. शंभो शिव शंभो स्वयंभो भो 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 शंभो शिव शंभो स्वयंभो गंगाधर शंकर करुणाकर मामव भवसागर तारक गंगाधर शंकर करुणाकर मामव भवसागर तारक भो शंभो शिव शंभो स्वयंभो भो शंभो शिव शंभो स्वयंभो परब्रह्म स्वरूप गम गम भूत प्रपंच रहित निर्गुण परब्रह्म स्वरूप गम गम भूत प्रपंच रहित निर्गुण परब्रह्म स्वरूप गम गम भूत प्रपंच रहित निज गुह निहित नितांत अनंत निज गुह निहित नितांत अनंत आनंद अतिशय अक्षय लिंग निज गुह निहित नितांत अनंत आनंद अतिशय अक्षय लिंग भो शंभो शिव शंभो स्वयंभो भो शंभो शिव शंभो स्वयंभो
धिमित धिमि धिमि किट किट तोम तोम तरि किट किट धिमित धिमित धिमि धिमि किट किट तोम तोम तरि किट किट तोम मतंग मुनिवर वंदित ईशा सर्व दिगंबर वेष्टित वेशा नित्य निरंजन नित्य नटेशा मतंग मुनिवर वंदित ईशा सर्व दिगंबर वेष्टित वेश नित्य निरंजन नित्य नटेश ईशा सवेश सर्वेश शंभो शिव शंभो स्वयंभो भो शंभो शिव शंभो स्वयंभो गंगाधर शंकर करुणाकरा मामव भवसागर तारक भो शंभो शिव शंभो स्वयंभो भो शंभो शिव शंभो स्वयंभो शिव शंभो स्वयंभो शिव शंभो स्वयंभो शिव शंभो स्वयंभो शिवालय तांडव पळयलेल्या नंतर आत एक आमची गेले भजनाक नृत्य करताची आमकां हे भवसागरा दुखून पार करी देवा म्हणून दैन्य जावन भक्तीन एक प्रार्थना करची नमना एक भजन आत कोंकणी भजन. ಕೆಲವೇ क्षणान आता भजन प्रस्तुत करता असताची कोंकणी भजन आणि एक दोन डान्स जतरी आमगेले कार्यक्रम आम्ही संपन्न करताची आता एक भक्ती प्रधान जल्ले एक नृत्य कोंकणी भजन. आकाशात पतितः तोयम यथा गच्छति सागरम सर्वदेव नमस्कारः केशवम प्रतिगच्छति. विराट विश्वरूपी ब्रह्म विष्णु शिवात्मको सर्वात्मको सर्वेश्वरो जगन्मोहनो विश्वाकर्षणो शब्दातीतो वर्णनातीतो कालातीतो अशी जावन आशिल्ले श्री कृष्णाक नमो नमः. हो संसारो महासागरो हो पार कोरका जाल्यार तागेल कृपा असल्यार मात्र साध्य. ताका संपूर्ण शरणागत जाल्यार निश्चित जावन तो पार करता म्हणून संत ब्रह्मानंदू तांगेली एक भजनेंतू सांगता. हे करुणाकरा हांव तुगेल जन्म जन्माचे दासू तू शरण येयल रे. हे भवसागरान धांवन म्हाका पार करी.
कृष्णालगी धैर्य जावनो निमगुचेक मगचेक भजन ये मका करुणी दाखई मका या भवसागरादुकुनु या दुःखादुकुनु पार करी म्हणू धैर्य जावनो भक्तिभावानं निमगुचेक भजनेचे प्रस्तुती आत केलेले आणि मुखार सुनू आम्ही शिवाले ध्यान कोरका कृष्णाल जल्ले गणपतील जल्ले आणि आता शिवालेक ध्यान कोरचे एक नृत्य ओम नमः शिवाय या एक मंत्राक विंगड विंगड नमनाचे ताळ वैविध्य दाखोच नमना एक नृत्य आता प्रस्तुत करत असची आता शिवालय एक नृत्य ताज पुढे गुरुदेव अकॅडमी ऑफ फायन आर्ट्स म्हणून आमगेल संस्थे ताज विशयी हांव तुमकां सांगता गुरुदेव अकॅडमी ऑफ फायन आर्ट्स 25 वर्स दुखून नृत्य सेवे करता आसा कला सेवे करता आसा मंड्यांतू मैसूरांतू आमगेले संस्थे आसा आमकां सहस्रारू स्टुडंट्स आसाची आमगेले मस्त कलाविद आमगेल गुरुदेव अकॅडमींतू शिकून तांगेले संस्थे दवरलेले आसा बँगलोरांतू मैसूरांतू USA मस्त कडेन आमगेले स्टुडंट्सान तांगेले संस्थे दवरलेले आसा आनी आमी चेडवांक भरतनाट्य रंगप्रवेश जूनियर सीनियर विद्वत सक्कड करयता आसाची परीक्षा करयता आसाची MA PhD जनरल स्टुडंट्स बरे आसा आमगेले संस्थेंतू आनी आमगेले कला सेवे सुळ्यांत बरे आसा सुळ्यांत आमगेले एक कनक कलाग्राम म्हणून एक आर्ट विलेज स्थापन केलेलें आसा थंय आमगेले डान्साचे नृत्य संगीत मागीर चित्रकले पुराचे एक कॅम्प जावचे मागीर नॅशनल लेवल फेस्टिवल करचे सकड आमी करता आसाची अशी आमगेले कला सेवे चलता आसा सकडाल आशिर्वादान मालगडाल आशिर्वादान स्वाम्याल आशिर्वादान आतां नेक्स्ट प्रस्तुती करचे आमी ओम नमः शिवाय म्हळ्यार मंत्राक ताळ वैविध्य अशें एक मंत्र ते तुमकां आतां प्रस्तुत करता आसाची
शिवाय ओम नमः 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 शिवाय हर हर भोले नमः शिवाय हर हर भोले नमः शिवाय रामेश्वराय शिव रामेश्वराय रामेश्वराय शिव रामेश्वराय रामेश्वराय शिव रामेश्वराय हर हर भोले नमः शिवाय हर हर भोले नमः शिवाय ओम नमः शिवाय गंगाधराय शिव गंगाधराय शिव गंगाधराय गंगाधराय शिव गंगाधराय गंगाधराय शिव गंगाधराय गंगाधराय शिव गंगाधराय हर हर भोले नमः शिवाय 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 ओम नमः शिवाय ओम नमः शिवाय नमः शिवाय नमः शिवाय ओम नमः शिवाय ओम नमः शिवाय ओम नमः शिवाय ओम नमः शिवाय हर हर भोले नमः शिवाय हर हर भोले ओम नमः शिवाय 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 या कार्यक्रमाचे कडेय प्रस्तुती करचे फुडें हांव आमकां हे सदवकाश दिल्लेले गणेश अण्णाक कृतज्ञतापूर्वक धन्यवाद सांगता आसा. इता म्हळ्यार आमी खंय कार्यक्रम केल्यार आमकां इतली खुशी जायना. इता म्हळ्यार आमची गेले आमगेले म्हणून आमकां एक अभिमान आसता. ते एक अवकाश दिलेले भारी खूश जाल्ले आमकां. आमी मैसूरा दुखून येवन हांगा सकडांनी नृत्य प्रस्तुत करून आमकां मस्त खूश जाल्ले. मैसूरा दुखून आमी आयल कलाविद जालेले देखून आमी एक कडेर एक चामुंडेश्वरीले एक ऐगिरी नंदिनी नृत्य प्रस्तुत करून आमगेले कार्यक्रम संपन्न करताची. आतां ऐगिरी नंदिनी कृती.
धनुजनि रोषिणि दितिसुत रोषिणि दुर्मद शोषिणि सिन्धुसुते जय जय हे महिषासुरमर्दिनि रम्यकपर्दिनि शैलसुते जगदम्ब मदम्ब कदम्ब वन प्रियवासिनि हासरते शिखरि शिरोमणि तुङ्ग हिमालय शृङ्ग निजालय मध्यगते मधु मधुरे मधु कैटभगञ्जिनि कैटभभञ्जिनि रासरते जय जय हे महिषासुरमर्दिनि रम्यकपर्दिनि शैलसुते खण्ड विखण्डित रुण्ड विकुण्डित शुण्ड गजाधिपते रिपुगज गण्ड विदारण चण्ड पराक्रम शुण्ड मृगाधिपते निज भुज दण्ड निपातित खण्ड विपातित मुण्ड भटाधिपते जय जय हे महिषासुरमर्दिनि रम्यकपर्दिनि शैलसुते ऐरण दुर्मद शत्रुवधोदित दुर्धर निर्जर शक्तिभृते चतुर विचार धुरेण महाशिवदूतकृत प्रमथाधिपते दुरित दुरीह दुराशय दुर्मति दानव दूत कृतान्तमते जय जय हे महिषासुरमर्दिनि रम्यकपर्दिनि शैलसुते शरणागत वैरिवधूवर वीरभराभयदायकरे त्रिभुवनमस्तक शूलविरोधि शिरोधि कृतामलशूलकरे दुमि दुमि तामर दुन्दुभिनाद महोमुखरीकृत तिग्मकरे जय जय हे महिषासुरमर्दिनि रम्यकपर्दिनि शैलसुते जय जय हे महिषासुरमर्दिनि रम्यकपर्दिनि शैलसुते देवीन महिषासुर मर्दन कशी केली तशी आमगेला तशचे कल्मश सक्कड वचून आमिष परिशुद्ध जावन वांचूक म्हणल्यार एक संदेशान हांव आज आयचे कार्यक्रम संपन्न करतस ओपासय हांव गणेश अण्णाक मिगेले कृतज्ञता भाव धन्यवाद सांगतस. हरि ओम. इतले वेळो विविध नृत्या ಮೂಲಕ आमकां पुरा जाणाक मनाक खूश केलेले तसले भरतनाट्याचे टीम ताजी लीडर श्रीमती चेतना राधाकृष्ण हांणी दैदवनो सभेर येवका आनी भारती कामत आनी अमरनाथ कामत बायल आनी रेवती कामत माई दैदवनो हांकां हॉनर करूं वयर येवका. हय एक ग्रूप शिकोवन बसचे मा एक लेवलर हय हांग हे सायडीक दोग जाण हां समजलें ना समजलें एकडे तूं एकडे या माय करताडन
हां तुमकां हांव तावळ सांगलें म्हणके अनेक कार्यक्रम आसा सुगम संगीत बाई श्री अश्विन प्रभू आतां हांव अमरनाथ कामत मामाका दयदवन स्टेजा वयर येवका म्हूण नेमून घेता माय भारती माय अनेक चेअर द्या मा वय वय अनेक चेअर दे मा एक वेळा एक ते चेअर दे एक ते चेअर होतेच ते वय वय दी कैसा नाता है अमरनाथ कामत मामा वय वय वॉलेंटियरचा पुरा पैसा पुरा पैसा कोण कामत माम अमरनाथ कामत मामू आमगेले द्वारकनाथ भवन कमिटी हाजे प्रस्तुत अध्यक्ष त्या मात नाही साधारण 30 वर्स नाकून आमगेले द्वारकनाथ भवन अध्यक्ष आमकां भारी खुशी तशीच समाजाचे हांगा चलचे खंयचेय कार्यक्रम जाल्यार द्वारकनाथ भवन कमिटीचे आमकां पूर्ण सहकार मेळटा 40 वर्सां पुरो 9 वर्सां पुरो नाजाल्यार इतर खंयचेय कार्यक्रम जाल्यार द्वारकनाथ भवन कमिटीचे आमकां पूर्ण रितीर सहकार दिता आसाची ताजे अध्यक्ष जावन आयज दिसा आमकां तांकां ऑनर करून आमकां भारी खूश जाता आसा वॉलेंटियर्स पुरो येवन मागशी राबे वॉलेंटियर्स पुरो मागशी राबे वॉलेंटियर्स यो मा वॉलेंटियर्स पुरो ये चंद्रकांत कैसर यो यो मागशी राबे हां एक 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 टोपी जे एक टोपी पेटा राबे ते भितर आसा हाडल्यार हां हांव येता हाडे हां यो तूं यो वयर यो हरि ओम ರೇವತಿ ಮೈ ನಾನು ತೋರಿಸೋಣ ए हंगे ನೇ मा ನೇ बस पळता घेवन हां आतां आमी सुरेखा सांगला म्हणके आयचे हे कार्यक्रमांत पुरो जाणांनी तुमगेले नांव नंबर आनी घालून थंय रेजिस्टर केलेलो आसा ताजे लकी डीप अमरनाथ कामत मामान कोरून दिवका म्हूण आमी निमून घेता ಸ್ವಲ್ಪ ಸೈಡ್ ಬಾಕ್ಸ್ थंय दिला दिल्ली नव हां तें नाही रे वासू अण्णप्पाने वयर येऊ का अण्णप्प कामत दही दोन वयर येऊ का लकी डीप आता डान्स केलेला ग्रुप अमरनाथ कंपनीला काही 1,500 होय बा चांगलं आहे आयचे लकी डीप विन्नर अरुणा कामत गुड डेकोरेशन हांगेल फोन नंबर सांगता 9986391950
आम्मो आहे असं असं पूरा सहकार दिला हे एक अवॉर्ड जल ना ना अवॉर्ड दिसचा ना निघेल नाही तिघेल ओके वय अरुणा कामत ना आता अरुणा कामत मयेले दू अंगस यशस्विनी एम कामत वय असो ಪ್ರೈಸ್ ಪ್ರೈಸ್ ಅರ್ಥವಾ ಹಾಂ ಹಾಂ ಅನೇಕ ಭಾರಿ ಖುಷಿ ವಿಷಯ हांगा नृत्य प्रस्तुत केलेले टिमाचे श्रीमती चेतना राधाकृष्ण आणि हांगेल टिमा खातीर अमरनाथ कामते मम्मन हॉड मन करून तांकां 25,000 पुरस्कार दिलेलो आसा तांकां आमी धन्यवाद दिता आसात वाडना वाडना यो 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 मा खंय गेली ती हांगा आसना आतां प्राइज दिता आसाची लकी डिपी विनर आले मयेल दुवेकर दैदवन आणि दोन्ही ऑनर करचे आसात नेक्स्ट प्रोग्रामा फुडें रेवत कामत माय रेवती कामत वाईफ ऑफ रघुनाथ कामत निखिल कामत आणि नितीन कामत झिरोदा फाउंडेशन म्हणून तुम्ही मस्त ऐकून असताची झिरोदा फाउंडेशनाचे मालिक आणि होड डोनर्स सगळे वर्ल्ड डोनर्स दैदवनो हांग घेवन बस का खंयचे मते ते तागेले दितो चेतनमय चेतना रामकृष्ण हांकां रेवत मायेक ऑनर करता म्हणून हांव रिक्वेस्ट करता नेक्स्ट गणेश प्रभू पळय ना हें कोणाल तुका खाली म्हाका येन शारदा प्रत्येक नाही अर्णब कामत अन्य केस हय ते न्ही नेमा हें येसना तुका लागी गणेश प्रभू तशीच हांव गणेश प्रभू दैदोवन वेदिके वयर येवका न्ही ते तांकां अन्य कर गणेश प्रभू कैस या प्रभू ये रेवत मायेक थँक्स वय वय ना एक फोटो काढ सोड एक फोटो जाऊ कसा नाही काढ एक हांव म्हाका दोन घेता
दियಮ್ಮ ಹಂಗ ಗಣೇಶ್ ಪ್ರಭು ಮಾಕ ಸನ್ಮಾನು ಕೋರ್ಕಮೋಣ ಅವ ಗಣೇಶ್ ನಾಯ್ಕ ಮಾಮ ನಿಮ್ಮ ಮುನ್ಗೆ ಸರ್ थँक यू आता मुखावेल कार्यक्रम वय बघू मा कोणाला ते प्रभ मामा देऊन सोड हांगा तू गसतो तो हां नाही वोट ऑफ ಚಾಲನೆ ನಮಗೆಲ್ಲ ಟೀಮ್ ಅಂತ ವಿಡಿಯೋ ಕಳಲೆಕ್ಕ ತಗೆಲ್ಲ ಟೀಮ್ ಹಾಕ आणि रमान नायकाಗ आता आता ಅಪ್ಪ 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 ಅತ್ತಾಚಿ फर्स्ट अण्णप कामत नक्का वरने अप्ಪ क्लोज कोण सोडी अण्णप कामत अण्णप कमते अप्ಪ अण्णप कामत का माम कैसा अण्णप कामत अण्णप कामत मामा दही जाऊन येऊ का कोणाला पण अण्णप कामत येतस दही दवन येऊ का रमान माम नेक्स्ट रेडी रफ का कांडी अण्णप कामत काढे हां या द्वारकनाथ भवन अंतू कसने कार्यक्रम जाला रे चंद्रीची री ऑर्गनायज करून त्या भार रीती सक्सेसफुल जेव तशें पळोवन घेवतले आमगे द्वारकनाथ भवन कमिटीचे कार्यदर्शी अण्णप कामत हांकां सन्मान रमानंद नायक आपयता सर हां आमगेले इतले कार्यक्रम चंद्रीचे जेवच्याक संपूर्ण सहकार दिवत तसले आमगेले द्वारकनाथ भवन कमिटीचे मॅनेजर जावन आशिल्ले रमानंद नायक हांकां सन्मान आमगेले गणेश नायक मामान दिवचे नेक्स्ट कार्यक्रम मुखावयलो कार्यक्रम सुगम संगीत हांव श्री अश्विन प्रभू हांकां वेदिके वयर येवन हे कार्यक्रम चलोवसून दिवका म्हणून हे लास्ट प्रोग्राम दय जावन सहकार करा थँक यू Check. Check. सर नुसती सर
हंग भितर श्रीमंत हांनी पूर्ती व्हिडिओग्राफी फोटोग्राफी पुरो केलेले हे प्रोग्राम चंद्रित्री चलोवच्याक मस्त हांगेले बॅकग्राऊंड सहकार उदकार कळना मस्त ताजें काम आसा केलेलें तसलें हांकां दैदवन हांव नायक मामाक हांकां ऑनर करता म्हण निमून घेतास. हां हॅलो ठीक हॅलो एक शॉल एक पेटा लक्ष्मीकांता देऊ सडन सांगता आमकां दैदवन लक्ष्मीकांतान वयर येऊ का तागेल फोटोग्राफ कोण करता. हो येस या ना या दर नाका बा सोना गणेश नायक मामाक हांव निमून घेता. लक्ष्मीकांताक फोटोग्राफी कॅप्चरींग ऑल इव्हेंट्स हांकां सन्मान करता म्हूण हांव निमून घेता. थँक्यू. आता मुखार प्रोग्राम ಹಲೋ ಸರಿ ಬರ್ತಾ ಇಲ್ಲ ಹಂಗ आजी सकाळ दाखवून राती ताई बैठून सगळे इव्हेंट कार्यक्रम आयचे गंमत केलेले तुमकां येदेची अखेरीक आमगे अश्विन आले 4 की 5 पद आसा ते जात तरी बैशील कडेन या तुम्ही रब्बून जाल्यार नांची तसले एक 10 की 15 निमिषाचे आम्ही आयटम करताची तुम्ही सर्वांनी तांचो मेळ न्हू आयचे कोंकणी उत्सवाक एक व्हड क्लायमॅक्स दिवका म्हणून हांव तुमगेला विनंती करता. गणेश नायक मामा नांत म्हणला तागे लोट तुमी नांत जाता. ಇದರಲ್ಲೇ ಸಾಕು. ಇದು ಏನೋ ಸೌಂಡ್ ಬರ್ತಾ ಇದೆ. ಥರ ಕುಯ್ ಅಂತ ಏನೋ ಬರ್ತದೆ. ಕಮ್ಮಿ ಮಾಡಿ. ಬೇರೆದಕ್ಕಲ್ಲ ಓಕೆ ಪರವಾಗಿಲ್ಲ ಮ್ಯಾನೇಜ್ ಮಾಡೋಣ. ಚೆಕ್ ಚೆಕ್. ಸರ್ ಸ್ವಲ್ಪ ನನ್ನ ವಾಯ್ಸು ಬೇಸ್ ಕಮ್ಮಿ ಮಾಡಿ ಸ್ವಲ್ಪ ಶಾರ್ಪ್. ಇನ್ನೂ ಸ್ವಲ್ಪ ಬೇಕು, ವಾಯ್ಸ್ ಬೇಕು. सर्वांक नमस्कार. आता इतले इंट्रोड्यूस केलेले वरी मिगेल नाव अश्विन प्रभू. हांव जावच्या कारकळचो वाड्डेल पुराय मैसूरांतू. रिसेंटली एक ಸ್ವಲ್ಪ वर्स फुडें
हांवें 3-4 रियलिटी शोन तूं पार्टिसिपेट केलेले. सुवर्ण स्टार सिंगर म्हणचे एक रियलिटी शोच विनर जावन आशिल्लो हांव. सारेगामापा झी कन्नडाचे सीझन 15 सेमीफायनलिस्ट आशिल्लो आनी कलर्स चॅनलाचे रायझींग स्टार सीझन 2चे टॉप 30 कंटेस्टंट आशिल्लो. इतले एक सन इंट्रोडक्शन नंतर मुगेले गुरुवर्याले उडगसकडू इश्ट पावता. हांव हिंदुस्तानी क्लासिकल पंडीत रामराव नायक मामाला शिकता आसा. सुगम संगीत HR लीलावती श्रीमती HR लीलावती मॅडमाला शिकता आसा आनी शुभा राघवेंद्र मॅडमाला शिकता आसा. आत्तां स्पेशली इतले फिल्म सॉंग्सान तुमकां एंटरटेन कोरका म्हणून हांगा येयला. हांगा आशिल्ले पुराय जाणांकय आसचे ह्या एक 3-4 पदाचे सरणी इश्ट जाता म्हूण हांव लेखता. आयचे फर्स्ट पदाचे ओट आमी सूर करता आसची श्री मंजुनाथा फिल्माचे एक पद ब्रेथलेस सॉंग शंकर महादेवन हांणी म्हूण आसचे. हंसलेखा हांगेले संगीत संयोजनेंत येवन आसचे पद. ॐ महाप्राणदीपं शिवं शिवं महुंकाररूपं शिवं शिवं महसूर्यचन्द्रादिनेत्रं पवित्रं महागाढतिमिरान्तकं सौरगात्रं महाकान्तिबीजं महादेव्यतेजं भवानी समेतं भजे मंजुनाथं. नमः शंकराय च वयस्कराय च नमः शिवाय च शिवतराय च भवहराय च महाप्राणदीपं शिवं शिवं भजे मंजुनाथं. शिवं शिवं अद्वैतभास्करम् अर्धनारीश्वरं त्रिदशहृदयङ्गमं चतुर्धधिसङ्गमं पञ्चभूतात्मकं षट्शत्रुनाशकं सप्तस्वरेश्वरं अष्टसिद्धीश्वरो नवरसमनोहरौ दशदिशासु विमलम् एकादशोज्ज्वलम् एकनाथेश्वरौ प्रस्तु शिवशङ्करं प्रणतजनकिङ्करौ दुर्जनभयङ्करौ सज्जनशुभङ्करौ हरिभवतारकं प्रकृतिविभतारकं भुवनभव्यभवनायकं भाग्यात्मकं रक्षकम् ईशं सुरेशं ऋषेशं परेशं नटेशं गौरीशं गणेशं भूतेशं महामधुरपञ्चाक्षरी मन्त्रमाध्यं महाहर्षवर्ष प्रवर्षं सुशीर्षं. नमो हराय च स्वरहराय च पुरहराय च रुद्राय च भद्राय च इन्द्राय च नित्याय च निर्निद्राय च महाप्राणदीपं शिवं शिवं भजे मंजुनाथं. शिवं शिवं ढं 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 डक्कानि नादनवताण्डवाडम्बरं तद्धिम्मि रगधिम्मि दिद्धिम्मि धिमि धिम्मि सङ्गीतसाहित्यसुमगमनमम्बरम्. ओंकार ह्रींकार ह्रैंकार श्रैंकार मन्त्रबीजाक्षरं मञ्जुनाथेश्वरं ऋग्वेदवाद्यं यजुर्वेदवैद्यं सामप्रगीतम् अथर्वप्रभासं पुराणेतिहासं प्रसिद्धं विशुद्धं प्रपञ्चैकदूतं विबुद्धं सुसिद्धं. नकारं मकारं स्वीकारं बकारं यकारं निराकार साकार सारं महाकालकालं महानीलकण्ठं महानन्दगङ्गं महाताटहासं जटाजूटरङ्गैकगङ्गा सुचित्रं जलद्रुद्रनेत्रं सुमित्रं सुगोत्रं महाकाशभासं महाभानुलिङ्गं महाहन्तुवर्णं सुवर्णं प्रवर्णं सौराष्ट्रसुन्दरं सोमनाथेश्वरं श्रीशैलमन्दिरं श्रीमल्लिकार्जुनं उज्जयिनी पुनमहाकाळेश्वरं वैद्यनाथेश्वरं महाभीमेश्वरं अमरलिङ्गेश्वरं वामलिङ्गेश्वरं काशीविश्वेश्वरं परं ग्रीष्मेश्वरं त्र्यम्बकाधीश्वरं नागलिङ्गेश्वरं श्रीकेदारलिङ्गेश्वरं अग्निलिङ्गात्मकं ज्योतिलिङ्गात्मकं वायुलिङ्गात्मकम् आत्मलिङ्गात्मकम् अखिललिङ्गात्मकम् अग्निसोमात्मकम्
अजेयम् अचिन्त्यम् अमोघम् अपूर्वम् अनन्तम् अखण्डम् अनादिम् अमेयम् अजेयम् अचिन्त्यम् अमोघम् अपूर्वम् अनन्तम् अखण्डम् धर्मस्थळक्षेत्रवरपरं ज्योतिः धर्मस्थळक्षेत्रवरपरं ज्योतिः धर्मस्थळक्षेत्रवरपरं ज्योतिः नमः सोमाय च सौम्याय च भव्याय च भाग्याय च कालाय च कान्ताय च रम्याय च गम्याय च ईशाय च शीशाय च सर्वाय च शर्वाय च शङ्करा Thank you. ಬ್ರೆತ್ಲೆಸ್ ಪದ ನಂತರ ಮುಖಾವೇಲಿ ಪದ ಹಂಗೆ रेट्रो हिंदी सॉंग्साचे ऑडियन्स इष्ट पावता की चन ऐकताना ओके सो पुरे लेजेंड्स मुकेश मोहम्मद रफी किशोर हंगेलेक पदाचे मेडली रेडी कोण आसा त्या तुमगेले रात नेक्स्ट कहीं दूर जब दिन ढल जाए सांझ की दुल्हन बदन चुराए चुपके से आए कहीं दूर जब दिन ढल जाए सांझ की दुल्हन बदन चुराए चुपके से आए मेरे ख्यालों के आंगन में कोई सपनों के दीप जलाए कहीं दूर जब दिन ढल जाए सांझ की दुल्हन बदन चुराए चुपके से आए दिल जाने मेरे सारे भेद गहरे हो गए कैसे मेरे सपने सुनहरे दिल जाने मेरे सारे भेद गहरे हो गए कैसे मेरे सपने सुनहरे ये मेरे सपने यही तो है अपने मुझसे जुदा ना होंगे इनके ये साए कहीं दूर जब दिन ढल जाए सांझ की दुल्हन बदन चुराए चुपके से आए मेरे ख्यालों के आंगन में कोई सपनों के दीप जलाए कहीं दूर जब दिन ढल जाए सांझ की दुल्हन बदन चुराए चुपके से आए किशोर कुमार आले फॅन्स खातीर या पद
शाम आँखों पर तेरा चल लहराए, हर रात यादों की बारात ले आए। मैं सांस लेता हूँ हो तेरी खुशबू आती है, एक महका महका सा हो पैगाम लाती है। मेरे दिल की धड़कन भी तेरे गीत गाती है, पल पल दिल के पास तुम रहते हो। जीवन मीठी प्यास ये कहते हो, पल पल दिल के पास तुम रहते हो। एक चीज कयामत भी है, लोगों से सुना करते थे, तुम्हें देख के मैंने माना, वो ठीक कहा करते थे, वो ठीक कहा करते थे। है चाल में तेरी जालिम कुछ ऐसी बला का जादू, 100 बार संभाला दिल को पर हो के रहा बेकाबू। तारीफ करूं क्या उसकी जिसने तुम्हें बनाया, ये चांद सा रोशन चेहरा, जुल्फों का रंग सुनहरा, ये झीली सी नीली आंखें, कोई राज है इनमें गहरा। तारीफ करूं क्या उसकी जिसने तुम्हें बनाया, तारीफ करूं क्या उसकी जिसने तुम्हें बनाया, तारीफ करूं क्या उसकी जिसने तुम्हें बनाया। तुमने कभी किसी से प्यार किया, कभी किसी को दिल दिया, मैंने भी दिया। Oh. Clap Savior. Igalot permanent tarjala moni ata. La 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 la. La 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 la. मेरी उम्र के नौजवानों, दिल ना लगाना ओ दीवानों, है मेरी उम्र के नौजवानों, दिल ना लगाना ओ दीवानों। मैंने प्यार करके चैन खोया, नींद खोई, अरे झूठ तो कहते नहीं है, कहते नहीं है लोग कोई, है प्यार से बढ़कर नहीं है, बढ़कर नहीं है रो कोई। चलता नहीं है दिल देख के यारो इस दिल पे जोर कोई, चलता नहीं है दिल देख के यारो इस दिल पे जोर कोई। इस रोग का नहीं है इलाज दुनिया में और कोई, तो गाओ ओम शांति ओम शांति शांति ओम शांति ओम शांति शांति ओम।
ಶಾಂತಿ ಓಂ ಓಂ ಶಾಂತಿ ಓಂ ಶಾಂತಿ ಓಂ ಓಂ ಶಾಂತಿ ಶಾಂತಿ ಓಂ ಶಾಂತಿ ಶಾಂತಿ ಓಂ ಶಾಂತಿ ಓಂ ಶಾಂತಿ ಓಂ ಶಾಂತಿ ಶಾಂತಿ check hall. Okay, thank you. मुक्कामेल पद ह्या पद डेफिनेटली गणेश मामाक डेडिकेटेड. इथं म्हळ्यार आज सकाळतल्यान रात्री थंय ह्या इव्हेंट सक्सेसफुली होस्ट केलेलो तो बदाची हांगा आसचो आमगेलो राजकुमारू. तशी ह्या पद बॉम्बे ಹೇಳುತ್ತೈತೆ ಮತ್ತೆ ಹೇಳುತ್ತೈತೆ ನೀನೇ ರಾಜಕುಮಾರ. ಗಣೇಶ್ ಮಾಮ್ तुगेल खातीर. ಬೊಂಬೆ ಹೇಳುತ್ತೈತೆ ಮತ್ತೆ ಹೇಳುತ್ತೈತೆ ನೀನೇ ರಾಜಕುಮಾರ. ಬೊಂಬೆ ಹೇಳುತ್ತೈತೆ ಮತ್ತೆ ಹೇಳುತ್ತೈತೆ ನೀನೇ ರಾಜಕುಮಾರ. ಹೊಸ ಬೆಳಕೊಂದು ಹೊಸಿಲಿಗೆ ಬಂದು ಬೆಳಗಿದೆ ಮನೆಯ ಮನಗಳ ಇಂದು. ಆರಾಧಿಸು ರಾಜರತ್ನನು ಆಡಿಸಿಯೇ ನೋಡು ಬೀಳಿಸಿಯೇ ನೋಡು ಎಂದು ಸೋಲದು ಸೋತು ತಲೆಯ ಬಾಗದು. ಬೊಂಬೆ ಹೇಳುತ್ತೈತೆ ಮತ್ತೆ ಹೇಳುತ್ತೈತೆ ನೀನೇ ರಾಜಕುಮಾರ. ಗುಡಿಸಲೆಯಾಗಲಿ ಅರಮನೆಯಾಗಲಿ ಆಟವೇ ನಿಲ್ಲದು ಎಂದು ಆಟ ನಿಲ್ಲದು. ಹಿರಿಯರಿಗಿರಲಿ ಕಿರಿಯರೇ ಬರಲಿ ಭೇದವೇ ತೋರದು ಎಂದು ಭೇದ ತೋರದು. ಎಲ್ಲ ಇತ್ತು ಏನು ಇಲ್ಲದ ಹಾಗೆ ಬದುಕಿರುವ ಆಕಾಶ ನೋಡದ ಕೈ ನಿನದು ಪ್ರೀತಿ ಹಂಚಿರುವ ಜೊತೆಗಿರು ನೀನು ಅಪ್ಪನ ಹಾಗೆ ಹಣ್ಣೆಲೆ ಕಾಯೋ ವಿನಯದಿ ಹೀಗೆ ನಿನ್ನನು ಪಡೆದ ನಾವು ಪುನೀತ ಬಾಳು ನಗು ನಗುತ್ತ. ಬೊಂಬೆ ಹೇಳುತ್ತೈತೆ ಮತ್ತೆ ಹೇಳುತ್ತೈತೆ ನೀನೇ ರಾಜಕುಮಾರ.
ತೋರಿಸುವಾತನ ಕರುಣೆಯ ಮೇಲೆ ನಮ್ಮ ಪಾತ್ರವು ಸಮಯದ ಸೂತ್ರವನದು. ಒಂದು ಮುತ್ತಿನ ಕಥೆಯ ಹೇಳಿತು ಈ ಬೊಂಬೆ, ಆ ಕಥೆಯಲ್ಲಿದ್ದ ರಾಜನಂತೆ ನೀನು ಬಂದೆ. ಯೋಗವು ಒಮ್ಮೆ ಬರುವುದು ನಮಗೆ, ಯೋಗ್ಯತೆಯೊಂದೇ ಉಳಿಯುವುದು ಕೊನೆಗೆ. ಸೂರ್ಯನೊಬ್ಬ ಚಂದ್ರನೊಬ್ಬ ರಾಜನು ಒಬ್ಬ, ಈ ರಾಜನು ಒಬ್ಬ. ಆಡಿಸಿಯೇ ನೋಡು ಬೀಳಿಸಿಯೇ ನೋಡು ಎಂದು ಸೋಲದು ಸೋತು ತಲೆಯ ಬಾಗದು. ಹೊಂಟೋಮೆಗಳೊಟ್ಟು ಓ ಬೊಂಬೆ ಹೇಳುತ್ತೈತೆ ಮತ್ತೆ ಯಾವತ್ತ ನೀನೇ ರಾಜಕುಮಾರ. Thank you. Yeah. Okay. अनेक पद म्हणू, अनेक फास्ट बीट नंबर तुमगे हलकतीरा. डॉन पिक्चराचे पान बनारसवाला कोणाके मामान सांगला वरी डान्स कोर का म्हणून असला कोर येतो. अरे भंग का रंग जमा हो चकाचक, फिर लो पान चबा. आहा अरे ऐसा झटका ओ झटका लगे या पे पुनर्जन्म हो जाए. खई के पान बनारस वाला, ओ खई के पान बनारस वाला, खुल जाए बंद अकल का ताला. ओ खई के पान बनारस वाला, खुल जाए बंद अकल का ताला. फिर तो ऐसा करे धमाल, सीधी कर दे सबकी चाल. ओ छोरा गंगा किनारे वाला, ओ छोरा गंगा किनारे वाला. कई के पान बनारस वाला, खुल जाए बंद अकल का ताला. अरे राम दुहाई कैसे चक्कर में पड़ गया. हाय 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 अरे रिंडी कटारी हमारे दिल में उतर गई. हाय हाय कैसा सीधा साधा मैं कैसा भोला भाला. अरे कैसा सीधा साधा मैं कैसा भोला भाला. जाने कौन घड़ी में पड़ गया पढ़े लिखों से पाला. मीठी छुरी से वो मीठी छुरी से हुआ हलाल. छोरा गंगा किनारे वाला, ओ छोरा गंगा किनारे वाला. कई के पान बनारस वाला, खुल जाए बंद अकल का ताला. क्या बात है. अरे कन्याकुमारी हमारी चक्कर में पड़ गई. हाय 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 एक मीठी कटारी हमारी दिल में उतर गई. हाय हाय कैसा सीधा सौरी वो थी चोरी. बाबा अरे कैसी गोरी गोरी वो तीखी छोरी करके
जोरा जोरी कर गई हमरी दिल की चोरी, मिली छोरी तो हुआ निहाल। छोरा गंगा किनारे वाला, ओ छोरा गंगा किनारे वाला, कई के पान बनारस वाला, खुल जाए बंद अकल का ताला। ओ कई के पान बनारस वाला, खुल जाए बंद अकल का ताला। ओ फिर तो ऐसा करे धमाल, सीधी कर दे सबकी चाल। ओ छोरा गंगा किनारे वाला, ओ छोरा गंगा किनारे वाला, ओ छोरा गंगा किनारे वाला। थँक्यू. ओके, आता ह्यो वेळ असं आम्ही सगळ्यांनी गंमत करचे. येदोळ ताई आम्ही वेदिकेर सकड आर्टिस्टाची गंमत करून आशिल्ले, तुम्ही सपोर्ट करून आशिल्ले. आतां कसं म्हळ्यार आम्ही तुम्ही ओट्ट मेळून हे कार्यक्रम आखेरी करचे म्हण ताचे क्लायमॅक्स केन्नाय संतोष पावचे म्हूण सकड दुखी काडची म्हूण. सो आतां जेवण जालां जाल्यार जिर्णाक लायक, जेवण जायन जाल्यार बुकेक लायक. डान्स आमगेलो कोर का आतां स्टार्ट करताची. हें एक आमगेले मंगळूरची स्टाईल रिदम मारी डान्स हें बायला म्हणटा हाका नॉन स्टॉप वय. सो एवरीबडी प्लीज कम फॉरवर्ड. नंची वता कांय व्हडना, गणेश मामा खुश करचे. सो okay, ready? Are you ready? Everybody. So, shall we start? Come on, count down. Baila non-stop. Here comes. 1, 2, 1, 2, 3, 4. आमची कोंकणी उत्सव, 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 आमची कोंकणी उत्सव. कोंकणीचे बारी गावचे उत्सव, सगळ्यांनी ಒಟ್ಟು मेळचे उत्सव. कोंकणीचे बारी गावचे उत्सव, सगळ्यांनी ಒಟ್ಟು मेळचे उत्सव. सगळं दिसो काण जेवण गायन, सान होडोय या नांचून. आमची कोंकणी उत्सव, आमची कोंकणी उत्सव, आमची कोंकणी उत्सव, आमची कोंकणी उत्सव. गडिंगमची सोनाची सगडाले मनाची, केटरिंगमची सोनाची बनबडी भारी रुची. हे केटरिंगमची सोनाची सगडाले मनाची, केटरिंगमची सोनाची बनबडी भारी रुची. पुत्राडो पत्तोळी पाणीपुरी कर्कुरी चरुंबुरी, उलटा सारू रसम ताळी तोय मडकणे दूध पाकू. केटरिंगमची सोनाची सगडाले मनाची, केटरिंगमची सोनाची बनबडी भारी रुची. यो मम्मा यो मैये
चाका वच्चा कुटरती पोरी भाजी मसालो दोसो कुटबडी इडली चटणी बंस भाजी रट्टी कुटरती पोरी भाजी मसालो दोसो बिस्कुट बड़ इडली चटनी बंस भाजी रोटी यो मम्मा यो मैये यो यो मम्मा यो मैये यो यो मम्मा बम्बई से आया मेरा दोस्त दोस्त को सलाम करो बम्बई से आया मेरा दोस्त दोस्त को सलाम करो रात को खाओ पियो तुम करो बम्बई से आई मेरा दोस्त दोस्त को सलाम करो रात को खाओ पियो दिन को आराम करो बम्बई से आई मेरा दोस्त दोस्त को सलाम करो रात को खाओ पियो दिन को आराम करो रात को खाओ पियो दिन को आराम करो मुंबई से आए मेरा दोस्त दोस्त को सलाम करो रात को खाओ पियो दिन को आराम करो बार बार देखो हजार बार देखो कि देखने की चीज है हमारा दिल रुबा ताली हो ताली हो ताली हो बार बार देखो हजार बार देखो कि देखने की चीज है हमारा दिल रुबा ताली हो ताली हो ताली हो अंडा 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 आओ सिखाओ तुम्हें अंडे का फंडा ये नहीं प्यारे कोई मामूली बंदा आओ सिखाओ तुम्हें अंडे का फंडा ये नहीं प्यारे कोई मामूली बंदा इसमें छुपा है जीवन का हर सवाल इसमें छुपा है जीवन का हर सवाल अंडे का अंडा अंडा अंडे का फंडा अंडा अंडे का अंडा अंडा अंडे का फंडा आओ सिखाओ तुम्हें अंडे का फंडा ये नहीं प्यारे काही मामूली बंदा कळल्यान साकली सोनाची ही पोरी कोणाची गळ्या चांगली कोणाची ही पोरी कोणाची कळल्यान साकली सोनाची ही पोरी कोणाची कळल्यान साकली सोनाची ही पोरी सोनाची सुरांगणी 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 का माल के नवा माल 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 सुरांगणी का माल सुरांगणी का माल के नवा सुरांगणी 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 का माल के नवा माल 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 सुरांगणी का माल सुरांगणी का माल के नवा सुरांगणी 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 का माल के नवा माल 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 सुरांगणी का माल सुरांगणी का माल के नवा तैया तका तका तैया तका कॉलेज के बंधन आमची कोंकणी येवची मेळ्या येवची माणसं. नालाच करणार नको. नंदन मुका